sacramenta caudia y adirara rana y resara babachaco दर्शन तू या पवित्र उंडी आरोपी तू देवनंसा साई तो विशेष मोगनी आळण या पूर्ण शेतांच अंगासर आम्ही एक वटी झाल्या जाऊ पुरो आम्ही विविध जाग्यात अंगासर आयल्या आमच्या कुटुंबाचे कष्ट आमचे थंय येवची आणि दोस्ती सर्व या संसारी भलवणी आणि तशीच त्यांचे समा खस दुखो निराशपणो बेजाराय आणि सबार आमची बरे मना दिनवास आम्ही हांगासर हाडून आयल्या तुझे चरणी दवरूंक मोगळा जेजू तुझे दैवीक दर्शन जावं आमच्या जिवनेची आणि आमच्या जिविताची दिशा तुझे विश्वास दवरल्यांक केदीस तूं सांडून घालिनाय बघार तुझे थंय तूं एकवटीत करताय आणि त्या मोगान तूं दवरताय आज आम्हा सुमेज थंची काळ जावं तूं नेनाय जनाय आणि तूं आमचे थंयची येताय कित्याक तूं जिव्या जिव्यांचो देव मनीस जावन जे संवसारी आयिल्लो आमचे खातीर कश्ट मरण सुचलोलो आमच्या सगळ्यांच्या कश्टां खातीर तुवें एकल्यान मात्र कुर्साचें मरण सुचलें आणि आमकां तुवें नवें जिवीत दिलें नवो बरो वसो आसा केलोय आज आमचे खातीर तुजे साखरा सांजूचो वास बापाक तुवें दिल्ल्या खातीरय आमी तीन वास पटयता आनी ताज्या मजतीन जायतें बरें सवां आपणायलेलीं सदांच ताचे थंय एकवटी जावन तुज्या वाटांनी सदां चलोवंक आदार मागलेली आज आमी हांगासर आसा मोगळा जेजू आमकां सुमेस्तांक हें बरें आराधन करूंक एक मन परिवर्तनाचें वातावरण आसा करूंक तशें जायत्यांनी सुटावें कोमसार जावंक तुवें फावो केलाय हें नवें मुखांत्र आमचे थंय तुजो मोग तूं विस्तारायताय
आणि या पवित्र आराधना मुखांतर ती दैविक सकत आमच्या थंय गळाशी करताय आणि आम्ही तीच डान्स घेऊन आमच्या जिवितांत तुझं मोगणी हाडलं आमच्या मोगाच्या संगता आम्ही तो वांटून घेऊनच्यांक आणि सांगतच कोणे आमकां दुखयता तांकां आम्ही बोगसून तुझो मोग ह्या सगळ्या संवसारांत विस्तारावंक आमकां तुजी कृपा लाभय. मोगाळ भावन आणि बहिणीनो, तो जेजू आज आमच्या समोर असा. आमी सर आम्ही मागणी दवरली आणि तो जेजू आमकां सर्व रितीनी आमचे थंय तो एकवटी जाता. त्यास त्रियेक देवाक आम्ही आदार मागया. त्यास त्रियेक देवाची कृपा आम्ही सोन घेव्या आणि ताका आम्ही नमन करून ताका वंदन आम्ही गाव्या गीत. ये देवा बापा तू सर्गिंच्या देवा तू सगळ्यांच्या आराधना.
मोगाळ भावन आणि बहिणीनो, सोमयाच्या त्याच भेटेंत आम्ही आज हांव सोमयाची भेट म्हळ्यार जीवन जाल्ले उपरांत त्या एमोसच्या वाटेर दोगा जाणा अशी सांग जेजू भेटतासतना तू जेजू म्हूण कळूंक ना. ताणें एकूण एक वॉट्सरूम चिंतलें, म्हणजे वॉट्सरूम म्हळ्यार वाटेर चलोवन असो व्यक्ती, एक अपरिचीत व्यक्ती, वळख नातलो व्यक्ती. आणि तू चलोवन वेता कित्याक तूं इतले कंदीस जाल्यात म्हूण सांगून विसरल्या वेळार जेजू न्हू शिस्त म्हणटा तुका कळीत ना गे. जेजू म्हळ्ळो एकलो आसलो, ताका बेश्टेन फट फट मारन ताणें कुरसायलें आणि ताणें म्हणलें आमकां मरचे आदीं हांव जिवांत उरतलो. पुणू आमकां तो जिवांत जाल्लो पळोवंक मेळूं ना. बगार ताजी कूड सोन वेले आमच्या सांगलें आणि थोडी जिवांत जालां म्हणलें सांगतात म्हणून तोय तांचे पैकी एकलो म्हणून चिंतलें ताणी. पूण त्या दिसा ताच्या सांगता रावल्या वेळी आणि उपरांत जेजून उंडो मोडून तांकां वांटून दिल्ले वेळी ताणें जेजूची वळख धरली तो जिवंत जेजू म्हणून. आणि त्या वेळार ताणी उपरां पळय त्या जेजू तांच्या मोदे नातुल्लो आणि दवळू ते एकामेकां उलयतात. तो आमच्या लागीं वाटेर उलयत आसतना म्हणजे पयले दिसा, त्या दिसा रावल्यात म्हणजे आदले दिसा तांकां सांजेर मेळ्ळो. आणि त्या वेळार तो आमच्या लागीं उलयत आसतना आमचे काळीज पेट्टले नेंगी पळय तांकां उडास आयलो. तो आमच्या लागीं उलयत आसतनाच आमचे काळीज पेट्टले नेंगी म्हणजे दैवीक शब्दांक आमी आशेवन आसल्या आणि तो शब्द आयकत आसतना आमचे काळीज पेट्टले नेंगी आमकां कितेंगी आमचे भितर भोगतले नेंगी
खरेंच मोगाळ भावा आनी भयणी भुरग्यांनो, आमकां जेजू लागीं उलयता आसतना अशें जाता, आमचें काळीज पेटलेलें बरी भोगता तें करगोण वसोंक ना जावंक न्ही, पगार नव्यान ताचें रूप जोडच्याक तें पेटलेलें बरी भगत जाय. आमकांय पळया आमच्या हातीं हरी एकल्याच्या हातीं स्त्रियांच्या हातीं कांगना आसूं पुरो, चेईन आसूं पुरो, वा दादल्यांच्या हातीं मुदी आसूं पुरो, तुमच्या लागीं चेईन आसूं पुरो, कितेंय एक भांगराची वस्त कन घेया वा लॉंग कॉडकान घेया वा कितेंय एक रुप्यांकान घेया, हरियकाची ताची रूप दिलां तर तुमकां तितलें सोबीत दिसता तर तितलें शायनींग दिसता तर तेंय उज्यान घालून तापयलां. एका वेळाक तेंय उज्या घालून तापयल्या वेळार काळें जाल्लें तें, उपरांत तेंय बऱ्या रितीन नितळ केलें आनी आज आमी वापरता आसतना बरें सोबीत आमी वापरता. काळें जाल्लें कितें भांगर आमी वापरना, बरें परजळचें वापरता, म्हणजे ताकाय उजो पडला आनी उज्यांत ओलपलां आनी उज्यांत ओलपले उपरांत तें सोबाई सोडून घेतलां. आमच्या जिवितांत आमी सोबाई जोडी जायतर आमी अरियकलें ल्हान व्हड कश्टांच्या वाटेन चलोनूच बरी वाट धरीसय. आमी आमची फातरांची तशेंच काणट्यांची तसली त्या नमणेची वाट चलोनूच आमी यशस्वी जोडी जायी, आनी तसली वाट धरून यशस्वी जोडुल्ली ती बरें धैराचें समाधानाचें कश्ट अनवरा मदें धैराचे मेटांक हाडून ती सर आयली पंथावना चॅलेंजस ती फूट कर न्हू यशस्वीचे मेटांक काडटात. जर तर आज आयच्या दिसांत आमी वावर करून फाल्यां दिसांत मनीस ग्रेस चलो म्हणजे कोरोडपत जालो त्या मनशाक संतोशी मेळना आनी ताका निराशा वळखून घेवंक जायना आनी ताका ताच्या त्या पयशांचे वा कितेंय दिर्वे ताका मेळना ताचें मोलूय कळीत ना. जर तर तें कश्टांनी वाट धरून तें केलां तर गांभीर्ण केलां तर ताची वावंट ताका कळीत आसा आनी तो यशस्वी मनीस एक बरो व्यक्ती जावन चलोवंक तो सोदता. तर मोगाळ भावा आनी भयणी जेजू शिशी 3 वर्सां जेजू सांगत आसता आसतना तांकां कसं कितें कळीत जावन आसतलें, कितें आसल्यार जेजूच पुरो पळयत आसलो, ताच्या लागीं येवन आळे एकलो कोण घे एकलो आयलो म्हणटा आसतना जेजू वचून ताका भेटतालो, पिडेस्तां बरो करतालो, निराश जाल्ल्यांक तांकां बरें सांग करतालो, भुकेल्ल्यांक तो जेवण दितालो. आयच्या वांजेला निमिसाचे वांजेला तेन्ना आसा जेजू 5,000 लोकांक वाडटा, हांकां कितेंच कळोवंक कळीत नातलें, फकत येवन सोम्या लागीं सांगचें आनी सोमी तें दितलो आनी तो सोमी हांगा आसा. खेदळा तांकां तें कश्ट भोगलें, जेजू मरण पावल्या उपरांत ताका निकेपिल्ल्या उपरांत आपणाक आदार ना म्हणून सांगून गेल्ल्या वेळार तांकां तें ताळ्या कळ्ळें सोम्याची गरज कितें आसली, आमची काळजां आमचे भितर पेटतली न्ही गे, आमची काळजां आमचे भितर पेटतली न्ही गे, आनी ती पेटोवनी तांकां जेजू नातल्ल्या वेळार तांकां समजलें. सबार पोवटी मोगाळ भावा आनी भयणी आमची भुरगीं आमचे सांगात आसता आसतना तांकांय कळीत ना, आवय बापायस पुरो करतात, कश्ट करतात, तांकां जाय जाल्लें दितात, सकाळी करतात, जाल्यारय सबार कुटुंबांनी नेगार पोवन मेळटा आवय बापायक. भुरग्यांनी मनशेय आसा, जर तुका दिवंक जायना तर कितें आमकां जल्म दिलो म्हणून कठोर उतरांनी उलोवची भुरगीं आसात, हट्ट करची भुरगीं आसात, पूण तींच वडिलां प्राय जावन उपरांत तांच्या हाती नातल्या वेळार त्या दळा तांकां कळटा ताचें मोल. देखून आज आमी हांगासर आयल्या हांव ह्या सकड नियाळ करया, आमच्या कुटुंबा विशीं नियाळ करया, आमच्या जिविता विशीं नियाळ करया, ते नियाळ करच्या फुडें मोगाळ भावा आनी भयणी देवाक अर्गाय आमी दिवया. कित्याक देवान आमकां अरी एक संगती फावो केल्यात, देवान आमचो मोग केला, मोगाळ भावा आनी भयणी देवान आमचो मोग केला, विशेश मोग केला, आमकां कोणाकच खंयच्याच रिती कश्टोंक सोडूंक ना. जर तर हांव आनी तूं चिंतां तर हो म्हजो व्हडलो कश्ट म्हणून तर जेजूचे कुर्स कुरीस व्हावन ताणें कालवार पर्व चडले ते कश्ट कसले आसूंक पुरो. जर तर म्हजे जिवितांत जेवंक आसा, बसोंक आसा, न्हिदोंक आसा आनी सकाळी आनी म्हजेच म्हळ्यार एक आसरो आसा सकाळी आसून हांव कश्ट चिंतां तर कांयच गरदर नासतना खावणेन तो जल्मता ताचे कश्ट कशें आसूं पुरो, ताच्या वडिलांचे कश्ट कशें आसूं पुरो. तर आमी दिनवास दिजे कित्याक, कित्याक आमी दिनवास पटयजय, कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां आमी विसारिनासतना जायत्यो संगत्यो दिल्यात, आमी विसारिनासतना ताणें आमचो मोग केला, आमी ताका परातीन आतल्यारय आमकां ताणें सर्व दिलां, देखून आमी देवाक आमी अर्गां दिजय.
आमी चिंतून पळय दिसान दीस कितें आमकां देवान बरें केलां, कितें देव आमचे तान अपेक्षिता. त्या खातीर मगाळ भावान भयणी थोडो वेळ आमी करसुया, थोडो वेळ आमी करसुया देवाक अर्घां दिवच्यांत. तर तुका आनी म्हाकाय भोगतलें आमची काळजां देवाक आमी दिन वास पाठयतना आमचे भितर पेटतली न्ही गे. आमची काळजां पेटोवन आमकां अर्येक लायक दादोसकाय भोगतली न्ही गे. तर हो वेळ आमच्या काळजांत कितें भोगता, कितें बरेंपण आमी आशेवन आसा, कितें देवाचो मोग आमी अणभव केला, आमच्या कुटुंबांतल्यान आमी अणभव केला, आमच्या शेजारांतल्यान आमी अणभव केला, आमच्या इगर्जेंतल्यान आमी कितें अणभव केला, आमच्या वाड्यांतल्यान आमी कितें अणभव केला, कोण आतां आमी कुमोक झोन घेतल्या, हे सगळे आमी नियाळ करया. आणि हो वेळ थोडो वेळ आमी करसुया मोगाळ भावा आणि बहिणी मोगाळ भुरग्यांनो देवाक दिन वास पाठोवच्याक. थोडे आमच्या दंपया कितें बरें केलां. एकलो व्यक्ती निराशेन पडिल्लो तो चिंता देवान म्हाका कितेंच करूंक ना, देवा आतां हांवें कितें बरेंपण झोन घेतलां कांयच ना, देवा रचला मात्र म्हणून निराशेन पडलो व्यक्ती. तो तेजस पर जावन वेता आसतना एका व्यक्ती लागी तो भेटता आनी म्हणटा, आनी तो व्यक्त्याचे लागी विचारता कित्याक साहेब तूं रडटाय, कित्याक बेजारायन आसाय, कित्याक तूं इतलो तेजस्पर जालाय. आनी तो व्यक्ती म्हणटा म्हज्या जिवितांत कितेंच ना, सगळें हांवें वगडायलें, देव म्हजें सांगता ना तूं, आनी हांवें मोरचेंच म्हाका सगळो तेजस्पर जाला हांव. तो म्हणटा देवाक तूं अर्घां दी, स्टार्ट प्रेजिंग द लॉर्ड, तूं देवाक अर्घां दी, ताची स्तुती करूंक सुरू कर तूं. आनी तो म्हणटा कित्याक हांवें स्तुती करची, कित्याक बरें सांग केलां म्हाका. आनी जेदना तो एक उगडास हाडटा, हा त्या दिसा हांवें बरें सांग जोडून घेतलें म्हूण उगडास करता. आनी तूं देवाक म्हणटा देवा त्या दिसा एक तुवें बरें केलां आयलें, तें ताका हांव अर्घां दिता. तेच्या फाटल्यान आनी एक ताका बरें सांग आयलें, म्हाका म्हज्या वडिलांतान मोग मेळिल्लो, आतां हांव वाडला म्हज्या वडिलां ना पूण ते ताला मेळिल्लो. तो परत्यान दिन वास पटयता, हांव एक दीस पिडेन पडिल्लो आनी कोणेंगी म्हाका शेजाऱ्यान येवन कुमो केल्ली, वय ते देवानच ताका म्हजे थंय धाडलें आनी म्हाका कुमो केल्ली आनी हांव आज बरो जालां. अशें तून वेतना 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 ताका सबार बरें सांवां मेळ्ळी. देवाच्या तो उलो करता आसतना जेजूच्या त्या कृत्या विशीं नियाळ करतना तो देवाच्या समोगार पडलो आनी सगळो बदललो एका फाटल्यान एक ताणें बरें सांग चिंतना. आमी आज ल्हान संगतीका दुरसोनच्या की कितें बरेंपण केलां, कितें बरेंपण जालां म्हणून आमी चिंतल्यार सबार आसात. वडिलां तुमची भुरगीं परिक्षा बरोवन सबार जाणां आज मुकल्या तांच्या फुडाराक पावल्यांत. धवे क्लासीन आसलीं भुरगीं बरें रिजल्ट हाडलां, पियुसचे धवेची येवंक आसा, पियुस तेणी बरें हाडलां अशें म्हणटा आसतना जायती बरेंपणां आमी आपणायल्यांत सगळीं आमी अर्घां देवया. तुमची जवाब अर्घां आनी ओगलाप तुका सुमया जेजू, अर्घां आनी ओगलाप तुका सुमया, अर्घां आनी ओगलाप तुका सुमया जेजू, अर्घां आनी ओगलाप तुका सुमया जेजू. म्हाका इसो दीस तुवें फोव केल्ल्या खातीर विविध जाग्यांतल्यान येवंक आज तुवें आमकां कृपा दिल्ल्या खातीर, आयच्या दिसा पर्यंत तुवें म्हाका राखोवन व्हेल्ल्या खातीर, म्हाका एक बरें कुटुंब तुवें फोव केल्ले खातीर, तुज्या मोगान म्हाका दवरल्या खातीर, म्हाका तुजोच केल्ल्या खातीर, दैवीक शब्द मुखांत्र म्हजी जिणी तुवें रुपीत केल्ल्या खातीर, म्हज्या जिवितान नवो बरवोसो उदेसो केल्ल्या खातीर, म्हाका तुजेंच थंय एक वडीत केल्ल्या खातीर, आमची अर्घां उलय कुर्सिया. अर्घां उगलाप तुका सुमिया जेजू, अर्घां आनी ओगलाप तुका सुमया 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 जेजू. अर्घां आनी ओगलाप तुका सुमया जेजू, अर्घां आनी ओगलाप तुका सुमया जेजू, अर्घां आनी ओगलाप तुका सुमया जेजू, अर्घां आनी ओगलाप तुका सुमया जेजू,
अर्घाने ओगलाप तुका सुमिया जेजू हांव अर्घान देता जेजू हांव अर्घान देता जेजू हांव अर्घान देता जेजू मोच्या काळजा हांव अर्घान देता जेजू हांव अर्घान देता जेजू हांव अर्घान देता जेजू काळजा आमकां सर्व विश्वेत्वें बऱ्या रितीन दिल्ल्या खातीर अर्घान तुका सुमिया जेजू आमकां खूब करूंक बरें मौन दिल्ल्या खातीर अर्घान तुका सुमिया जेजू पयलींच्या गरजां पावोवंक बरें उदारी काळीज दिल्ल्या खातीर अर्घान तुका सुमिया जेजू आमच्या कुटुंबांनी मलगड्यांत तुवें दिल्ल्या खातीर अर्घान तुका सुमिया जेजू आमच्या कुटुंबाचो आधार जावन कुटुंबांत भुरग्यांचे देणे फावो केल्ल्या खातीर अर्घान तुका सुमिया जेजू युवासनांक बरो फुडार रुपीत करूंक फावो केल्ल्या खातीर अर्घान तुका सुमिया आमी आज आयिल्ले वाट तुवें सुगम केल्ले खातीर इतल्या वोट संख्येन आमकां हजर जावंक आमकां फोव केल्ले खातीर मंदवर्सिया अर्घान ओगलाप तुका सुमिया जेजू अर्घान ओगलाप तुका सुमिया जेजू अर्घाने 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 ओगलाप तुका सुमिया जेजू संगत आमी कव्या हांव छेय म्हणटा जेजू हांव छेय म्हणटा जेजू हांव छेय म्हणटा जेजू मोच्या काळजा हांव छेय म्हणटा जेजू हांव छेय म्हणटा जेजू हांव छेय म्हणटा जेजू काळजा आमकां तुजी वळख दिवच्याक ह्या जागांक धर्मिकांक तुवें फावो केल्ले खातीर अर्घान तुका सुमिया जेजू तुजें दैवीक उतर म्हूण तें वणच्याक तशेंच तुजे तुकाच ह्या संवसारी हाडूंक कुडी रक्तान वांटून दिवच्याक ह्या जागे बेस तुवें रुथा केल्ल्या खातीर अर्घान तुका सुमिया जेजू आमकां सुमेस्तांक तुवें तुज्या माथा काल हाडले खातीर अर्घान तुका सुमिया जेजू आमकां सुमेस्तांक दैवीक शब्दान तुवें थीर केल्ले खातीर अर्घान तुका सुमिया जेजू हो पवित्र जागो हांगासर आमकां फावो केल्ले खातीर अर्घान तुका सुमिया जेजू जायती बरेपणां अजापां आनी तशेंच तुकाच आमी स्विकार करूंक तुज्या सेवका सांजू जे वाज बापाक तुवें फावो केल्ले खातीर अर्घान तुका सुमिया जेजू अर्घाने ओगलाप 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 तुका सुमिया जेजू
अर्घानी उपलब्ध का सुमिया जिजू अर्घानी उपलब्ध का सुमिया जिजू अर्घानी उपलब्ध का सुमिया जिजू सगळी आमची अर्घावलय आमचे सर्व आमच्या काळसांत कितें बगल्लें थंय देवान केल्लें सर्व बरें सवा आनीकी सैत्या संप्र चिंत वसोना हर एक आमचे विस्वे काम करतात बरे रितीन दोळे आमकां पळोवंक उमो करतात खान आयक कशें करतात तोंड आनी आमची जीब उलोवंक करतात आमी दांत घट आसात आनी आमकां सर सांगत्यो कितें आमी काही चिंता हांव ते कावंक आमकां उमो करतात जीब आमकां रूस दिता हें सगळें आमी चिंतूंक वचना पूण ताचीचे उणें पूण आसलो व्यक्ती मात्र ताचें मोल समजोवन घेवंक शकता जर तर ल्हान ल्हान पिडा आयल्या वेळार तसो कर्स घेतलो म्हणटा आसतना वा एक ल्हान एक विश्वे आमचे दुसरें आमकां ताची चिकित्सा करी जाय म्हणटा कितले लाख कर्स जातात आमकां कळीत ना तर आमच्या एकेका विश्वेंत कितले कितले लाखांनी पयसो आसा म्हणजे देवान ते आमकां धर्मार्थ दिला आमी ते नियाळ करून वसना जर तर उणे पण असल्या वेळार मात्र आमकां कळटा ह्या ल्हान विश्वाक इतलो करोड इतले लाख ताचे चिकित्सा खातीर जाय म्हणून दाखतरान सांगला म्हणटा आसतना आमकां ते कशे हाडचे कळना तर मोगळ भावानी भयणी तुका एका व्यक्तीग्रस्त आसतना देवान आमचे थंय कितली व्हडली संपत्ती दिल्या देवान म्हाका कितें दिलां म्हणून विचारता आसतना देवान एक सोबित्त कूड म्हाका दिल्या देवान म्हाका म्हाका बरें मेंदू म्हाका दिला चिंतून पळोवंक चिंतना आटोवंक बरें काळीज दिलां पयल्याचो मोग करूंक पयल्या ते उदारी जावंक पयल्याचो कस्तूक समजून घेवंक हांवें मोवाळाय दाखोवंक हात दिल्यात पयल्या सेवेंक हांवें करसूंक पांय दिल्यात हांवें सोलोन वसूंक आनी एकले कुमो करूंक म्हजे मिसांव करूंक हे सगळे नियाळ करता मोगाळ भावान भयणी देवान म्हाका हर एक घडी हर एक सेकंड म्हणलें बरी हर एक ते सेकंड ताका आनी कितें उणें कितें आमकां मेळटा तितलोय आमी उस्वास घेवंक आमकां फावो केला न्ही जर तर उस्वास ना कोरोना टायमार तुमकां कळीत आसा तेन्ना ऑक्सिजनची गरज आसली आनी त्या वेळार लोक खंय खंय गेलो कितले पयशे दिवन सिलिंडर घेतलो आनी ते थोड्यांक ऑक्सिजन मेळनासा मरण पावले तर आज आमी इतलें नितळ वारें सेवन दावन देवान तें आमकां दिल्लें तर देवाक आमी कितलें दिन वास पटयनाका देवाक आमी कितलें रणी जायनाका देवाक आमी कितलें हास जोडणू ताका अर्घां दिनाका देखून आमी म्हणचे न्ही म्हाका हांवें मागिल्लें मात्र मेळ्ळ्या वेळार देवान म्हाका दिलें हांवें नवें नांत कितें म्हजी विनवणी दवरली ती मेळ्ळ्यार मात देवान म्हाका दिलें ना तर म्हाका कांयच मेळो ना मोगाळ भावा आनी भयणी तुवें आनी हांवें कितेंच आमी धनी जावचें नाका बाबा देवा मुखार आमी सदांसर इनकारी जावन रावया कित्याक देवान म्हाका सगळें दिलां पयल्या थंय आमी रावचें नाका पूण देव आमकां दिता उदार मापान दिता दराळ मापान दिता बरोवन ओमतोवच्या मापान दिता पूण तो आमकां रिणकारी करना बगार तो म्हणटा तुम्ही सेवाक न्ही बगार इश्ट म्हणटा इश्ट म्हळ्यार आमचो मोग करता जराबस्त कितलो मोग करता आमकां मेजूंक जायना अपरमीत मोग सागोर देव आनी जिजू मुखान तो उगडा पिकलो तर त्याच देवाक आमी सर्व उबे रावया थाळयो पेटून आमी गीत गावया देवाक अर्घां दिवया आमच्या जिविता पासोतू देवाक अर्घां दिवया आमच्या कुटुंबा पासोतू देवाक आमी अर्घ दिवया आमच्या तेंपला पासोतू आनी देवाक अर्घां दिवया आमकां ताणें रचले पासोतू सर आमी थाळयो पेटुया आनी गीत आमी गावया गीत गावन त्या समयाची आमी स्तुती करुया जेजूच्या माना खातीर गीत गाव स्तुती करया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावून हरसिया करून ताची स्तुती हालेलुया गावून हरसिया करून ताची स्तुती गाऊया गीत गाऊ स्तुती करया
ताजी गावचा तयार केलो ही नाम सुधी करिया जेसूचा मारा कदी हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताजी सुधी ताजे गाव कामी कितले बागी सदा सो असा आमचे मुखामुखी गीत गाम सुत करिया जेसूचा मना गती हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताजी स्तुती गीत गाम सुत करिया जेसूचा मना गती हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताजी स्तुती करून ताजी स्तुती करून ताजी स्तुती हालेलुया हालेलुया देवासो कितलो मोग ताने आमसो केलो जिजून सबार पोटी आपल्या परगडमी सांवेळा सांगले आसा तुम्ही आता हांव कितें करता तुमकां समजना पूण मागीर समजतले मगर बाबा आनी भयणी आमी चिंतून पळया मागीर म्हळ्यार केदळा ते तुमकां आतां समजोवचें ना पूण उपरांत तुमकां समजतले जिजू म्हणटा तो उपरांत म्हणलो सोबत केदळा येतलो आम्ही चिंतो म्हणून जेजूच्या काळार उपरांत म्हळ्यार म्हज्या मरणा आनी जिवानपणा उपरांत म्हणून तो लोक समजल्लो जावं पुरो तर आमी उपरांत म्हळ्यार कशें समजोवचें सबार पुरी आमी म्हणचे आसा उपरांत हांव बरो जाता उपरांत हांव बक्षितां उपरांत हांव सगळें बरें करतां आतां हांव असोच रावता तो उपरांत म्हणलो वेळ केदळा येतलो देखून जेजू परत एक म्हणटा उतर सोरा बरी येतले म्हणून म्हणजे आमी चिंतूंक नातल्या वेळार आमी तयार नातल्या वेळार ते येतले जेजू मरणा विशीं उलयता पुनो मोगाळ भावा आनी भयणी आमचे जिवीत म्हणले ह्याच घडये आमी आचरण करी जाय ह्याच घडये जे जेजू आमचे थंय येवंक आशेता म्हणून आमकां कळी जाताच त्याच घडये तयार आसलो साकोर बागिस्सय देखून आमी देवाक अर्घां दिता आसतनाय आमी दिल्लीं अर्घां ह्या घडयेक वा आमकां मेळ्ळें मात्र न्हय
बगार या मुखांतर मुझे नवे जीवी सुरुवात जाऊंक जायसी आणि ते जिवीत सदांच बाळचे तसले कित्याक देवाच्या उतरात सदांच बाळचे तसले सकत असा देवाच्या उतराक गुण करची सकत असा देवाच्या उतराक अजापा करची सकत असा देखून जिजू आपल्या शिसांक धरतासना वसा म्हणता तो दोगा दोगा लेकर तो धरता आणि थंयसर देंवसार लागला ते आमकां जायना सांगून जिजू लागीं आयिल्ल्या वेळार जिजू तांकां तकी दिता वसा तांचेर हात दोन तुम्ही मागा आणि तांकां बरें करा आणि परत ते जिजूच्या नांवान वेतात आणि सगळे बरें करतात आणि फाटी येवन परत सांगतात सोमिया तुवें सांगले बरी आम्ही केले आणि सगळें घडलें तर तुका आणि म्हाका मोगाळ भावा आणि भयणी तेंच मी सांव दिलां देवाच्या उतरातय आम्ही थीर आसूं जायसय तर तेंच देवाचे उतर आम्ही घेवया त्याच देवाच्या उतरातय आम्ही प्रेरीत रावया आमच्या घरांनी कितें ल्हान व्हड करतना देवाचे उतर आम्ही उक्तें करया भावार्थांतय आम्ही वासून नियाळ करया देवाच्या उतरातय आम्ही विश्वास दवरया विश्वास नासतना तुम्ही सगळो दीस मागल्यार आमकां मेळना पूण विश्वासाचो वयर सगळे नियम शस्त्र बांधून हाडला सगळे त्या उपादेसा वयर असा आमचे ते विश्वास असं जाई तर विश्वास आमकां आमचो बाबा दृढ करता तर तेंच देवाचे उतर घेवच्याक आमचो विश्वास दृढ करच्याक पवित्रत्व सकत आमी मागया पवित्रत्व हे बी आमकां कितें आमी आशेता ते आमचे ते दृढ करता देखून पवित्रत्म्याची सात देणी आणि बारा फळां आमी म्हणता ती आमी आपणयता तांतू सकळी असा स्वस्निकाय मोग दयाळाय हे सगळे आमकां दिलां देवान तर पवित्रत्म सत्तेन आमी बरया पवित्रत्म ससय आमी मागया देवाच्या उतर आमी आयकूंक आमकां साहित्य करया आणि अशे जेजुनूच सालुकाच्या वांजेला सांगले बरी चवथ्या अध्यायेंत देवाचो प्रेरकत्व मुचेर असा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करच्याक ताणें म्हाका अभिशिक्त केला तर आमकां येता तोच पवित्र आत्मो अभिशिक्त करता आमकांय तुज्या उतरांनी प्रेरीत करता देवाचें उतर आयकून आमी आयकूंक जावया आनी गीत गावया पवित्र ये पवित्र आमचेर देव ये आमचेर देव पवित्र तुकांचे मोदे सत्यनाम काबर तुझे सत्यनाम काबर राव तू आमचे योगा पवित्र पवित्रत्मान आमचे थंय येवन आमकां सत्यान भरलां त्या स्पिरितान बरोवन मोगाळ भावा आनी भयणी आतां देवाचे उतर आयकोवया सामा त्या वासो वांचेल त्या वेळी जेजू म्हणालो बापा सर्ग आनी संवसाराच्या दनिया जाणत्या आनी बुदवंतां तावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दिता वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें म्हज्या बापान सर वस्तू मुझे अधीन दिल्यात पूण बापा शिवाय पुताक कोणूच वळखना आनी पुता शिवाय
आणि जाका पुतान उगडा पे करूंक करूंक कुशी वेल्या ताचे शिवाय बापा की कोणूच वळकना। हे या तुम्ही समेस्त कष्ट तेल्यानो आणि वजन वयतेल्यानो आणि हांव तुमकां विषयो दितलो। म्हजे जू तुमच्या कांदार घेया आणि म्हजे लागचे शिका, कित्याक हांव बळ्या आणि कल्त्यकळ जसों आणि तुमकां समाधान मेळटले, कित्याक म्हजे जू ववंक सुलभ म्हजे वचे हाडू। देवाचे उतर हे वाकानी तुका क्रिस्ता मगळ भाव आणि बहिणी सर्व आम्ही बसया। मागणे म्हळ्यार कितें जावन आसा? एका कुंभकाराच्या दोतोरनीक आयिल्ल्या ल्हान भुरग्या लागीं विचारले वेळार ते धाकटें भुरगें जाप दिता, मागणें म्हळ्यार देवा लागीं उलोवचें। त्या भुरग्यान आयकल्लें, जावं बरो साबार पणी शर्मावंत आमी मागणें म्हळ्यार देवा लागीं उलोवचें। मीस म्हळ्यार कितें? देवाक अर्घां दिवचें। मीस देवाक अर्घां दिवचें आनी मागणें म्हळ्यार ताचे ल्हान शब्दांनी आमी डेफिनेशन ताचें विश्लेशण आमी सोदून काडचें तर आमी देवा लागीं उलोवचें। आनी आतां आमकां जेजूस आमच्या बापा म्हणलें मागणें शिकयता। शिसांनी केदार सांगलें म्हळ्यार सोमिया आमकांय तूं मागोवंक शिकय, जेजून तें मागणें शिकयलें म्हणजे शिसांनी म्हळ्यार आमीच विचारलें, म्हणजे लोकांनी विचारलें। जेजू म्हणटा आमच्या बापा मागणें आनी तें आमी देवा लागीं डायरेक्ट आमी विचारता। आमच्या बापा सर्गींचे आमी देवा लागींच मुखार मुखार रावन उलयल्ले बरी, आमी तें तिसरो व्यक्ती जावन आमी सांगचे न्ही, थर्ड पर्सन न्ही, बगर आमी देवा लागीं मुखामुखी देव आनी हांव, देव आनी तुमी आनी आमा सोमेस्तां मागणें जावन आसा। मगर भावा आनी भयणी हांगा एक ल्हान एक विशय आमकां आयच्या देवाच्या उतरांत आमकां मेळटा। फकत तीन संगत्यो हांव तुमचे लागीं उल्लेख करता। एक जावन आसा देव आसा सर्गार। हांगा जेजूस म्हणटा त्यावेळी जेजू म्हणालो बापा सर्ग आनी संवसाराचे धनिया, तो सर्गासो आनी संवसार धनी, पूण ताचे मुखा मळू कोणा मुखांतर आमी पळयलें? जेजू मुखांतर पळयलें। बापाची महिमा ह्या संवसार उगडापी करचे खातीर जेजूस ह्या संवसारी आयलो, मनशा रूप घेतलें ताणें आनी ल्हानांतलो ल्हान जावन तो जियेलो म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता। म्हणजे देवस आपले देव सैम सोडणू तो ह्या संवसार येवन मनशा बरी जियेलो, ते मंतनाच्या कुटुंबान न्ही दुबळ्यांतलो दुबळो जावन तो जल्मलो। एक संगत आनी दुसरें जावन आसा जेजू म्हणटा ह्या सगळ्यांक देवान म्हणजे बापान म्हजे अधीन दिल्यांत। आनी जेजूचे विने आमी बापाक पळोवंक शकना, वळखूंक शकना, बगार ताचे मुखान मात्र आमी वळखूंक शकता। आनी तिसरें जावन आसा मगळ भावा आनी भयणी तुका आनी म्हाका जेजू आमच्या लागीं उलोवन म्हणटा, येयात तुमी समेज कश्ट जाल्यान आनी वजन वयतेलो न्हू आनी हांव तुमकां विशय दितलो। आमी जावं पुरो हे तिसरी संगत मात्र मोतीन दोन तोडी आयली। हांव जावं पुरो म्हणजे कित्याक तूं नवें नाग वेताय म्हणून विचारल्यार थोडीं आसात तांकां सदांय त्या अर्येका हप्त्यान वस जय वा थोडे बरी सुकल्यारी आमी ये जय आमचे भक्तीपूण थंय सर आसा देवा लागीं आमचो एक तर संबंद थंय त्या जाग्यार वस जय आनी थंय वचून हांवें आराधन करीत जय, थंय हांवें वचून मीस पेटयत जय, थंय वचून हांवें नवेन करीत जय, एक भक्तीपूण देवा थंय आसचो संबंद आमचें एक मागणें हें सगळें भोव बरें। पूण थोडे पडी आमी कितें आमकां जर तर एक कश्ट आयल्यार तें नवेना सांगल्या वेळार गूण जाता त्या खातीर येवचीं थोडीं आसात, म्हणजे म्हजे थंय आयिल्लें तें संकश पयस जावचे खातीर। मगळ भावा आनी भयणी आमी अर्येकल्यांनी ह्या देवाच्या दैवीक शब्दाक आमी विश्वासू न्हू, ताचेर आमी आमचें चीत दवरू। जर तर आमी उक्त्या मनान आमी भेटोवचें तें मागणें तें देवा खरेंच मान वता, कंडिशनाचें न्ही। थोडे पडी आमी मोबायलारी पळयता आमी इफ यू सेंड दीस मेसेज टू 10 पीपल ऑर 10 ग्रुप्स इंस्टंटली यू वील रिसीव फेवर फ्रॉम गॉड म्हणटा। आमचो देव तसो गी ना, इंस्टंटली म्हणजे तक्षण तुमकां मेळटलें। इफ यू डिनाय तुमकां वायट करतलें म्हणून अंद आसा। मगर भावा आनी भयणी म्हणजे आमचो देव कंडिशनल वा आमी
अशेंच तशेंच सांगो न्हू, मोटे भितर दवरलो देव न्ही, बगाड आमचो देव निस्वार्थ रितीन आमकां अर्यक लेगीत आमचो मोग करचो, अपरिमीत मोग करचो देव. देखून हांवें तीन संगती सांगल्यो, देव स्वर्ग आनी संवस धनी, आनी जर तो तुजो आनी म्हजोय धनी, तो तुजो आनी म्हजोय मोग करता, आनी आमकां अर्यक लेगीत त्या मोगान दवरता. देखून हें आमी समजून घेवया, आनी जेजू त्या दळा आमी विश्वास दवरतले, आमचो हात सोडिना. बगार तुमी येया, तुमी कश्ट दिले न्हू आनी वजन वयतले न्हू, हांव तुमकां विशेव दितलो. विशेव म्हळ्यार कालें आमकां सगळ्यांक की बरें जिवीत जिवंक आनी एक अवकाश करून दितलो, आनी त्या बऱ्या जिने मारिफात तुमकां सगळ्यांक हांव आसा थंय तुमी आसच्याक म्हणजे निमाणे ते नवें जिवीत जिवंक, ते दादोस्क जिवीत जिवंक, नवो जल्म तुमकां घेवंक तुमकां आदार जातलें. आनी हें जावन आसा आमी देवाच्या उतरांतना आमी जोडची ती जाणवाई आनी देव आमचे लागीं उलोवचें. तर आमी तेच सोमया ते आमी प्रेरीत जाव्या, देवाचे उतर कितें म्हळ्यार आमी समजून घेवया. आमच्या कुटुंबांनी निरंतर ये आमचे घरा आमरी आमरे उपरांत तेर्स तेर्सा उपरांत आमचे कितें नवें ना आसात वा कितें मागणी आसात ती म्हणची, आनी उपरांत देवाचें उतर तेंचें परगट जायचें. देवाच्या उतरा विणे आमचे मागणें आखेर जावं नजो, देवाचें उतर तेंचर आस जाय. आनी आमकां नियाळी आतां सगळें आमकां आतां आसात आमचे, जावं बरो जिजस्वार्थ आसूं बरो वा कितें हेर नियाळाचें बूक आसूं बरो, हरियकल्याची मोठ्ठें नियाळ जाय जाय तें देवाचें उतर तुका कितें मेळ्ळां समजून घे जाय. आनी तें मारिफात आमी आमची मेटां आमची पावलां सारकीं काडूंक आमी सत्तांव. तसो जेजू आमकां कुरपेन बरोवन दी म्हणून मागता आसतना सर्व आमी तेमी घालया मोगाळ बाबा आनी भयणी. त्या सदैवीक शब्दान आमी प्रेरीत जाव्या. जेजू आमचे लागीं उलयलो, जेजू आमचे थंय आयलो, आमकां ताची भेट केली, आमकां ताच्या मोगान भरलें. कोणा साथ जाता दिमी गेला, कोणा जायना उबें रावा या बसा, पूण तरी आमी देवाच्या मोगान आमी रावया. ह्या घडये आमी मनशाकुळासो रक्षक जेजू म्हणलें गीत आमी गायतासतना मदें मदें आमचे विशीं आमी नियाळ करया. देव आमचे थंय कितें आशेता आमी कितें आमी सबारपटी आमचे थंय आसले उणेपणां उन आमचें कितें उणेंपण आसा तें सोमेन लागीं सांगया. आनी ताचे तुका बाचा बी आमी जोन घेवया, कित्याक आमकां दर्शन दिल्लो कोणी दुसरो व्यक्ती न्ही, आमचो सोमेन्स आमचे मुखार आसा. आनी आमी कितें भेटयता ती मागणी तो आयकता. आमचे सर विनवण्यो आमच्यो करया, आमकांच आमी समर्पण दिव्या, आमच्या कुटुंबाक आमी समर्पण दिव्या, आमच्या भुरग्या बाळाक आमी समर्पण दिव्या, आमच्या घरांतल्या मलगड्यांक आमी समर्पण दिव्या, आमचे सगळे आस्पदीक सगळें समर्पण दिव्या. तुमचो राखवण कर, तुमचे फ्लरीश म्हणजे आणखी सडीत मापान वाड अशी कर, दादोस्काय दी आणि ती नाही म्हाका नितीन आम्ही चलोंक तूं आमकां आधार दी कृपा दी म्हणून आम्ही अर्येकले मागया. रक्षक जेसू तुका रक्षक जेजू तुका पैसा तुका मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आतां आमकांच आमी समर्पण दिव्या. तुमचे उजो हात सर्व तुमच्या अर्द्याचेर वखाळजाचेर तुमी धरा. मोगाळा जेजू आज सभार सना आमी सथान आनी सांगात आस आमच्या कुटुंबाच्या अभिवृद्धी खातीर, कुटुंबाच्या समाधानी खातीर, आनी आमच्या घरच्या बऱ्यापणा खातीर, कुटुंबाच्या अलंकारा खातीर हे सगळे विविध बऱ्या मनाच्यो विनवण्यो घेवन हांगासर आयल्या. आज सोमया तूं आमकां हरयेक लेगीत आपड जावं पुरो, सबाराच्या कुडींत ऊन आसूं पुरो, कश्ट आसूं पुरो, निराश आसूं पुरो, थोडीं जावं पुरो डायलिसीस वेता जावं पुरो, आनी थोडीं जावन आसा विविध रितीच्या विश्वांच्या दुखींत कश्टांनी निराशपणान आसा जावं पुरो, वा आमच्या कुटुंबांतारा तशें आसूं पुरो. आज काल कॅन्सर म्हणलें दोश्चें समारांक आसा. आज अर्येकल्याच्या तोंडार येता कुटुंबाच्या एका सांज्याक असले कश्ट आसात, जावं पुरो डायलिसीसाचें किडनी फेलियर आसूं पुरो, आनी विविध नमुनेची खातीची पिडा आसूं बरो, पाटीचे कण्याची दुख आसूं बरो, गांठीची दुख आसूं बरो, गोमटी दुख आसूं बरो, असले सर्व मारेकर
कष्ट दग्ध या घडये तुका समर्पण दिता जेजू आणि प्रत्येकदा हांगासर जिंकोन आसा तांकांय तूं आपण गुण कर सुमिया तुजेर आम्ही विश्वास दवरून आम्ही प्रार्थिता आमच्या कुटुंबांतले सर कष्ट दुख निराशा आणि सर बेसराई कष्टांची मडां तुका समर्पण दिता जेजू या घडये आमची सर विनवणी आमची मागणी तूं तयार मानून घे आमकां हरियक लागी बरेपण तूं दी मोतीची शांत समाधान तूं दी आमचे तई येवचे तर इरेराई बेजाराई कधी दोघी हे तुका समर्पण दिता हे तूं निवार आणि या पवित्र जाग्याक तुवें आज आमकां हाडलाय तुजे दर्शन घेवंक तुवें फावो केलाय आणि तुज्या सेवका जुजेवा जमारी फात आमकां मागोवन तुजी कृपा जोन घेवंक तुवें फावो केलाय आसा आमकां सगळ्यांक तुज्या तपेन आमी समर्पण दिता आमकां सुमी सांग तुजी कर घे सुमिया तुज्या मोगान तूं दवर कितें तुजें तावन वेगळां जावंक आमकां सोडिनाका पगार कितेंय तुज्या भुरग्यांक दीस जे तुका कळीत आसा ते तूं तुज्या बापा लागी तूं मागोवन दिताय म्हळ्यार विश्वासान आमी दृढ मागता आमकां सुमी सांग आयक तूं सर्वीस बरा सुमिया जेजू सावडल्यारो मोतीची सा बोलतेल्यारो कसानी नसता सावडल्यारो मोतीची सा बोलतेल्यारो शांतीचे बंदरा आपल्या गोपाल तुमका तो आपयत आसा बंदरा आपल्या गोपा तुमका तो आपयत आसा कुळासू रक्षक जेजू तुका आपयत आसा समर्पण देवी आमोगाळ बाबा आणि बहिणी आमचे कुटुंब कुटुंबांत असल्या मलगड्या पासून तूं प्रत्येरी देवा दिले वर्तन देणे कुटुंबांतली मलगडी नाही आमकां एक वचे नाही आमकां एक भार पगार आमकां ल्हान तावन ताणी व्हड केला आमी ल्हान आसतना कितले दोस्त दिल्यार कितले कस दिल्यार ताणी आमकां मोगान कितें शिक्षा दिनासतना ताणी आमकां वागयलां आज ती तांच्या रितीन चलोवंक जायना म्हूण आमचे हाती आसतासतना आमी तांकां मोग सोन्न तांकां दूख दिनासतना बगार तुज्या मोगांत आमी जोडलो तो संतोश तांचे लागीं वांटून घेवंक आमकां आमकां फावो कर आमी तांकां उदार मापान दिवंक आमची सेवा आमचो मोग आनी तांकां सांगाता घेवन तांची दैवीक बेसावस्थास जोडून फावो कर समर्पण दिता दिता आमच्या युवा जाणांक आनी आमच्या भुरग्यांक केदीच ह्या संवसार बरोवने लागून वाट चुकून वचनासतना आज सबार युवा जाणां भुरगीं ल्हान प्रायरस विविध कश्टांक संपडल्या नय पिडे शिडेक बगार मादक द्रव्यांत वा वस्तूंक व्यसन जावन आज कुटमातावन संवसार पयस केली सबार सन्निवेशां आसात कारण सबार आसूं पुरो कोटे इश्ट आसूं पुरो या समाजांत मेळचें जावं पुरो हाताक चॉकलेटा भाशेन मेळचें जावं पुरो अशें विविध कारणां आसूं पुरो पुणू आज पयस जाल्या ह्या खळजांक ह्या ल्हान भुरग्यांक ह्या युवा जाणांक तुजे ताबेन समर्पण दिता तांच्या जिवितांचो उद्देश बरें शिकप बरो फुडार बरें जिवीत बरें समाज सुदारण हें जावन आसा आनी ह्याका खातीर वावरूं कर एका भुरग्यांक तूं फावो कर तांचे मनां उस वाडय तांचे तावन आसचें कोटेपण सगळें पयस कर आनी हांगासर अशा भुरग्यांकी विशेश समर्पण दिता सोमिया तुज्या पांयां तळी तांचें जिवीत तूं नंदन कर तांच्या जिवितांत तांणी यशस्वी जोडूंक बरें शिकप जोडूंक बरें तांची बरी तालेंत उर्जीत करूंक बऱ्या रितीन चलोवंक वडिलांक खाल जावन जियोंक आनी वडिलांनी भुरग्यांक तशेंच वडिलां मनान लेखूंक आनी बरे रितीन तांकांय वागोवंक तूं आदार दी आनी हे सगळ्या हांगासर असले समेस्त तुका समर्पण दिवन तुजी कृपा आमी मागोवन घेता जी मोडा मुझे आए
जेवास आम्ही समर्पण दिला त्या समयातान आम्ही निमाने बेसांव घेवचे फुडें समया येदोळ पर्यंत आम्ही करशिल्लीं तीं वरां त्यो घडयो तुका समर्पण दिता आज कितें आमचें मनां उजवाडायलें कितें आमच्या मोतीन बरें म्हण तुवें खंचयलां तें आमी भायर वेतासतना सोडिनासतना त्याच स्पिरितान आमी भायर वच वेतासतना आनी तशेंच आमच्या घरांनी वेतासतना हे कितें दैवीक शब्दाची प्रेरण आमकां मेळ्ळां तें सदांच जोडूंक आमकां फावो कर हे सर आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी आतां आमी सर्व येद्या वडा गीत गावन त्या सोमयाचें मेसांव घेवंक आई ती जावया देवा विचित्र सग्रामे तकाल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला तुजे सडवण सफोळ सदांस आमचे ते आमी बगी सरकूंक तुजे कुडीच्या आनी रक्तच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जोची येतेन रास करता सस्नाच्या सस्ना छनो ह्या पूण थळार पावल्ल्या तुमकां सर्वांक बरो येवकार मागचें सवें जें कितें तुमी आशेवन मागोंक हांगासर पावल्या तुमच्या काळजाचे अत्रेक सर्वेस्पर देव फावो करून दी आनी करतलो म्हणल्यार त्या विश्वासान आमी सर्व सांगाता मेळटा हांगासर आयच्या दिसा मिसाक आयिल्ली इरादे तेसावा अर्गां तुमच्या मुखार दवरता आग्नेस क्रास्ता सिद्धकट्टे अर्गां जावन रेनोरा प्रिवा मंथेरो सिद्धकट्ट्यार गान जावन आग्नेस क्रास्ता सिद्धकट्ट्यार गान जावन एडविन फ्रांसीस फेर्नांडीस बेल्तंगडियार गान जावन इग्नेशियस लुवीस आनी कुटाम विटला तांचे इरादे खातीर एवलीन डिसोजा फेरारार गान जावन रवी डिसोजा एरमाटी मुडिपूर गान जावन रॉयलीन फेर्नांडीस मगरनाडार गान जावन विल्सन क्रास्ता पाणीर अर्गान जावन फेलिक्स डिसोजा मनेला अर्गान जावन प्रियांका डिसोजा रायचूर अर्गान जावन फ्लॉयड मार्सल पिरेरा बंटवाळ अर्गान जावन फ्रँकलीन वी वेंजोर बंटवाळ अर्गान जावन जेनिशा डयाल आनी क्रिस्टल आग्रार अर्गान जावन चार्ल्स मार्ता आनी सायमन डिकोना तांच्या आत्म्यां खातीर हेराल्ड मार्ता आग्रार
सेवरीन मोंतेरो आत्म्या खातीर लॉरेन्स मोंतेरो कुर्नाड मडप्पू प्रिती डिसोजा मकरनाड अर्कान जावन डॉनाल्ड आनी सोनिया क्रास्ता मकरनाड अर्कान जावन चार्ल्स पिंटो मकरनाड बोरांत उदक मेळ्ळ्या खातीर जुजेवाज बापाक अर्कान जावन रोशन थॉरस आनी कुटा मकरनाड अर्कान जावन जोजफ डिसोजा तेच्या आत्म्या खातीर लुईस डिसोजा सिद्धकट्टे लुईस डिसोजा आनी कुटाम सिद्धकट्टे अर्कान जावन ब्रिजी डिसोजा सिद्धकट्टे तांचे इराद्या खातीर टायसन डिसोजा इगर्जे वडो मुडिपू रोजलिन डिसोजा पुत्तूर अर्कान जावन हिलरी जोखीम डिसोजा बोरांत उदक मेळिल्ल्या खातीर वोग्गा अर्कान जावन मोंतू क्रास्ता चेन्नय तेच्या प्रत्येक इराद्या खातीर प्रसन्ना मोंतेरो मिया पदा अर्कान जावन रिप्सन लोबो फेर्माय अर्कान जावन फिलोमिना डिसोजा बेलतंगडी अर्कान जावन जॉन रॉड्रिगस आनी कुटाम बेलतंगडी अर्कान जावन संतोष आनी जेनिफर देलंता बेट्टू अर्कान जावन मर्सिन पायस आग्रार अर्कान जावन आयनिश मेलरॉय डिसोजा आग्रार अर्कान जावन ह्या सर इराद्यांनी अर्कां भाव जावन भेटयत आसतना देवाची आशिर्वादां तांचेर पावोवन दी आत्म्या खातीर मागता आसतना देव तांचेर काकुळतीची नदर दाखोवन सर्गी राजाचे नाम फावो करून दी आनी सर इराद्यांनी आमच्या इतिहासांवां खातीर आमी मागता आसतना आमच्या काळजाचे अत्रेक सुफळ जावन दीत आनी हांगा सरयल्ल्या सर भक्तिकांक जजवाजा मुखांत्र देव ताच्या विस्तार आशिर्वादांनी भरोवन दी म्हणून ह्या मिसांत आमी भक्तीपणी वांटो घेवया. आयच्या दिसा हांगासर पयस्तान गोंयांत हांव पावल्ली आसात तांकांय बरो येवकार हार्टी वेलकम टू यू गोवन पिलग्रिम्स. फादर डायस ताच्या मुखेलपणार ताणें हांगा आपोवन हाडला देखून तुमी कितें आशेवन आयल्यात ह्या सुवातेर थावन देव तुमकां दराळ आशिर्वादांनी भरोवन दी भरतलो म्हणलें आमचें मागणें दयाकन उबी रावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी आमच्या समये जिजो क्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्रत्म्यासो एकवटू तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. जिजो क्रिस्त ती मोगाळ भावानो बहिणीनो
भुरग्यांनो आणि तशेंच पैस्थावन ह्या पूर्ण शेतांक आयिल्ल्या सर्व सांजू जेवाज बापाच्या भक्तिकांनो आम्ही सर्व हांगासर एक फावटी जाऊन सामूहिक रितीन आम्ही सक्रामेंताचें आराधन केलें. देवाक आम्ही स्तुती केली. देवाचो मोग कितें आमी समजून घेतलो आणि आमकांच आम्ही देवाच्या उत्तर प्रेरणा सोलोंक आदार मागलो आणि हे आम्ही सोलोन वेले आणि ताची बुनयाद जावन आसा. आतां कितें आम्ही भेटोवन भेटयता तेमीसाची एवकरिस्तीक बलिदान आमकां समेस्तांक ह्या बलिदाना मुखांतर आमकां एकवटीत केलां. जर तर बलिदान नासतना आमी कितेंय करता म्हूण चिंतल्यार तें अपूर्ण जाता. कित्याक जेजूच्या सॅक्रिफीस असो त्याग असो गुर्त जावन आसा ताणें आपल्या शिसा लागीं भेटयलेलें तें पयलें मिसचें बलिदान. तर मगाळ बाबा आनी भयणी दिनवाशी काळ जाणी आमी हांगासर आयले. हांव सैत्य बरेपणां हांगासर आयिल्ल्या वरवीं तुमकां आनी म्हाका जालां आनी ह्या मुखांतर देवाक अर्घां दिवच्याक आमी सर्व सांगाता मेळ्ळ्या. आनी त्याच रितीन देवाची कृपा आमी मागून घेवया. आमी घेवनचें तें सर्व आमच्या कुटुंबाचें मिसांव, भुरगीं आपल्या शिकपाचें मिसांव, युवाजना आपल्या बऱ्या फुडाराक चलोवन वेची मेठां सगळें थीर काडचे खातीर आनी आमी बळवंत उरचे खातीर सतांनी तीन चलचे खातीर आनी देवाच्या उतराची मनशां आमी जावचे खातीर ताची कृपा आमी मागून घेवया. आनी हें मिसें बलिदान भेटी तेजें नांव फावो आमी. तरी देव आमकां फावो करता आपल्या पुता जेजू मुखांतर. तर आतां आमी आमच्या पातकाची दूख धरया आनी थळ मनांनी भेटोवनी भेटोवच्या कामकाज आमी आयती करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पुजार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो मुसुकून हांव सरून सांगता. मना चितोतना तूं सरून वायट आदोन आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत. ओ मुसो अपराध, ओ मुसो अपराध, ओ मुसो बोड अपराध. ह्या पासो भगवंतान सांग वरी मरिये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वीस परा देवा लागीं विनंती रातून प्रार्थना मागता. सर्व पदुदा देव आमची काकुळत करू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिवितांक पावो. प्रार्थुया सर्वेस पळ आमच्या बापा सांजू जे वाजाक परजळीत मागणी आणि दुबळिकायेची चिनीची येवन तुजे परचेक देखी बरी तो जिविता मुखांतर साक्ष देऊक फावो केल्ल्या पासून आम्ही तुका अर्घां दिता. आम्ही तशा पावलांनी चलोन मागण्याच्या आणि दुबळिकायेच्या स्पिरितांत नवे चिनयेची साल दरूंक आमकां फावो कर म्हण आम्ही मागता. आमच्या सोमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं करो देव तुझे सव्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जिये तेन राजवड सलयता ससनाच्या ससना. धरंदुत्या कृत्या पुस्तकांतले वाचप. तोळ तांचे मदलो गलेलियाल नावासो एक फारिजेव नितीसाबेंत उठोवन उबो रावलो. सोमेस्त लोकांक मानता तसलो एक नियमशास्त्री तो. धर्मदूतांक थोडो वेळ भायर व्हरूंक ताणें सांगलें. उपरांत सभे घरा लागीं तो असो उलय लागलो. इज्रायलाच्या म्हज्या भावानो ह्या मनशाक तुमी कितें करच्याक आसात ते विशीं बरें चिंतून पळया. थोड्या काळा आदीं तेयोदास नांवाचो कोण एकलो उठिल्लो ते तुमी जाणात. आपूण बारीसी एक व्हड मनीस म्हूण तो सांगून आसलो आनी चड उणे 400 जण ताच्या पाटल्यान गेले. पूण ताका लागड काडतास ताचे पाटलावदार सगळे शिंपडले
आणि सगळे नासले. उपरांत जनगणना जावच्या दिसांनी जुदास नावाचो एक गलेलियागार उठलो. ताणें जायत्या जणांक आपल्या फाटल्यान ओडलें. ताकाय जिवेशी मारलो आनी ताचे फाटल्या उदारी दिक्कापाल जाले. आनी आतां हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें हें, ह्या मनशातावन अलग रावा आनी तांकां तांचे इतल्याक सोडा. कित्याक ही येवजण वा हें काम मनशाचें वय जाल्यार तें भोंगून वेतलें, पूण तें देवाचें वय जाल्यार तें नाश करूंक तुमचे निमती जावचें ना. देखून सत्राय, तुम्ही देवा विरोध झुजलेले बरी जायत. गमालियेलान सांगलेल्यांक सभेचे संदे ओपले, तरी पूण ताणी धर्मदूतांक भितर आपोवन तांकां जेरबान मारयले आनी जेजूचे नावी ताणी केदींस उलयनाये म्हणून ताकीद दिवन तांकां वसूंक सोडलें. पूण जेजूच्या नांवा खातीर अवमर्याद भोगचें भाग आपणाक मेळ्ळें म्हूण लेखून धर्मदूत संतोशान बरोवन निती सभे तावन पाटी परतले. आनी दिसान दीस देवळांत आनी घरान घर वसून जेजूसू क्रिस्त म्हणली बरी खबर परगट करचें काम ते करीत रावले. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक एक उपकार सुरेश्वरा लागीं हांवें मागला. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सुरेश्वराचे घरी करूंक हांवें बिडार. एक उपकार सुरेश्वरा लागीं हांवें मागला. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सुरेश्वराचे घरी करूंक हांवें बिडार. सुरेश्वर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारो. हेर कोणाक हांवें भियोंक जाय? सुरेश्वरूच म्हज्या जिविताचो खांबो. हेर कोणाक हांवें कांपोवंक जाय? श्लोक एक उपकार सुरेश्वरा लागीं हांवें मागला. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सुरेश्वराचे घरी करूंक हांवें बिडार. एक उपकार सुरेश्वरा लागीं हांवें मागला. आतां तीस म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सुरेश्वराचे घरी हांवें बिडार करूंक सुरेश्वराचे स्वादीकपण साकून ताच्या मंदिरांत ताची खुशी हांवें समजून घेवच्या. श्लोक एक उपकार सुरेश्वरा लागीं हांवें मागला. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सुरेश्वराचे घरी करूंक हांवें बिडार. ह्या जिवितांतच सुरेश्वराची दया माया हांव बघूंक पावतलो. इतलें हांव बरवसून आसा. सुरेश्वराची वाट पळेवन राव, धैर्य घे, दृढ राव आनी सुरेश्वराची वाट पळेवन राव. श्लोक एक उपकार सुरेश्वरा लागीं हांवें मागला. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सुरेश्वराचे घरी करूंक हांवें बिडार. उद्गार. देवाच्या थोंड्यांतल्यान भायर सरत्या त्या हर एका उतरा वरवी तो सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. जुवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वर्त. महिमा तुका येसूमिया. त्यावेळी जेजू गलिलेयासू सरोवर उतरून पेले तडे गेलो. हाका तिबेरिया सरोवर म्हणूनही नाव आसलें. व्हडेक लोक जमोवन ताच्या फाटल्यान वेतलो. कित्याक ताणें पिडेस्तां खातीर केल्ली असर्या ताणी देख पळयल्ली. जेजू एक दोंगरार सोडलो आनी आपल्या शिश्यां सांगता थंय बसलो. जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलली. जेजून आपले दोळे उबारन भोंवतणी दीस लायतना व्हडेक लोकां जमो आपणासरशीं येतलो तें पळोवन पिलिप्पा लागीं म्हळें,
इतल्या लोकांक कवचाक उंडे आम्ही कैंतावन मोलाक हाडचे. पिलिपांक परकुवचे खातीर ताणें अशें म्हणलें, आपूण कितें करतलो आसलो तें तो पयलें जाणा आसलो. पिलिपान जाप दिली, इतल्या सक्कड जाणांक इल्ले इल्ले म्हळ्यार 200 देनाराचे उंडे पावाशे नात. तवळू तशा शिसां भितरलो आनी एकलो सिमाव पेद्रुसो भाव आंद्रे सांगी लागलो, हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 जवाचे उंडे आनी 2 मसल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें कई. जेजून तांकां सांगलें लोकांक बसया. दादले मनीस सुमार 5000 आसले, तरी तांकां सकळांक बसूंक धरनीर एक धरनीर तन जायते आसलें. जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्गांत येवन बसलेल्यांक वांटले, तेच परी मास्टल्योय वांटून दिल्यो. ते सकट दादोश जेवले, तांचें पोटभर जेवण जातास जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, उरलेले कुडके पुरा एकठांय करा, कांयच पाड करचें नाका. खावन जाव जातास 5 जवा वंड्याचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आनी 12 दालीं भरलीं. जेजून केल्लें हें असर्यें पळोवन लोक म्हणालो, संवसारी येवंसो आसा तो प्रवादी होसय जय, हातूंत दुबावना. आपणाक बळान व्हरूंक आनी राय करूंक तो लोक येवचार आसा म्हूण जेजूक कळलेंस तो एकलोस फोडून परत दोंगराक गेलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका ख्रिस्ता. क्रिस्त जेजू थंय मोगाळ भावनो भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यांनो, आमी हरियेकलीं प्राचीत काळार आसले हांव आमी, आनी प्राचीत काळार आसता आसतना आमचो सर नियाळ आसल्लो. आमी दंडोवणी करी जय उपास करचे विशांत आनी मागणें आनी ह्या रितींत म्हणजे ते ती दोडे मिसांव प्राचीत काळार आमी पाळचांव. आनी सबार पोटी आमच्या जांबरामी आमी आसल्या इगर्जांनी संघ संस्थेतां न्हू वा आमच्या वैयक्तीक कुटुंबांतां न्हू आमी थोडे उरोवणी करची आनी ही ओर न्हू आमी खंय गरज आसा त्या लोकां पावोवची आनी सबार पोटी आमचे तक्षण आमचे मती घेवची आमच्या वाड्यांत गी आमच्या फिरगजीतान गी आमी काना वरवीं एकठांय करया आनी कितें मेळटा ती येवन आश्रयाक दिया, कित्याक आश्रयाची लोक थंय गरजे वता आसात ती थंयसर कुमकेक जाता आनी तांकां दिल्ल्यांत आमकां आमची दंडोवणी म्हणजे आमचे दान धर्म बऱ्या रितीन जाता म्हणून आमी करतले आनी तें बरें काम आमी करता. आमकां हरियेक लागीं मोतीक येता म्हणजे गरजेवंतांक आमी पावस जाय आनी तेच रितीन हेर रितींनी आमी आमची स्वाकुशेन आमी दान धर्म करनंत आसा आनी पेल्याक एका वेळाच्या जेवणाच्या गरजांक पावचें तें व्हडलें कार्य जावन आसा. पळय मोगाळ भाव आनी भयणी, आमी तशेंच आमच्या वाराड्यांतावन युवा जाणांक सांगता घेवन आमच्या वाराड्याच्या 12 फिरगजीतावन अशेंच वरवीं एकठांय करून आमी सडीत मापान एकठांय करून व्हरून एका आश्रयाक गेल्ले हांव आनी थंयसर पळयल्ले वेळार थंयसर आश्रयांत मस्तो पयस आसरो तो आसल्यान इल्लो दुबळो आसरो तो पूण जनां मस्तो आसा 400 वयर आसात आनी हें पळयलेंस युवा जन म्हजे कडेन म्हणाले, फादर पयल्ले पावटी आमी असल्या आश्रयाक येवचें, असल्या निर्गते आश्रयाक पयल्ले पावटी येवचें आनी ताचे उपरांत ते मस्तो वेळ त्या आश्रया भितर भोंवले, तांचे लागीं उलयले, तांचे कश्ट विसारले आनी तांकां निमानिल्लें मनोरंजन करून आमी कितें हाडल्यो वस्तू तांकां दिवन आयल्या. हांव पळया ह्या युवाजांच्या मतीन एक विशय कसले गे, आमचे बरींत आसले मनीस पूण आमचे बरीन देवान रचला तांकां ते ह्या संवसारी आयल्यार पूण आमचे बरींच त्या रितीन ते जियोवन नात. आमकां आसले बरींच कुटुंबाचें देणें तांकां थंयसर मेळोंक ना, जावं पुरो थोडे वाटेर मेळ्ळे जावं पुरो, जावं पुरो इल्ले ते तकले नस्कत जावन कुटुंबाच्यांनी पयस केलें जावं पुरो, वा कुटुंबाच्यांक तो इल्लो भर इल्लो जडायसो व्यक्ती जालो देखून ताका आश्रयान दवरला जावं पुरो, अशें विविध कारणां आसूं पुरो, पूण
आमचे परिंस ती जियोन नांत म्हणले समजून येईली. देखून मोगाळ भावा आणि भयणी, आज जेजू न्हू त्या बुकेल्ल्या लोकांक, जेजूक आयकूंक ते आयिल्ले बुकेल्ल्या लोकांक वाटच्याक कितें आसा म्हणून विचारतासतना तांकां मेळ्ळे 5 जवाचे वंडे आनी 2 मासल्यो. आनी जेजून अजाप करून थंयसर तांकां सगळ्यांक वाडून ददोशी केलें. आनी तितलें मात्र न्हय, ते 5 वंडे आनी 2 मासल्यो त्योय ती दालीन दवरली तर दाली भरती ना. पुणू ते सगळे 5,000 लोक जेवण जाल्ल्या उपरांती 12 दाली थंयसर उरलेल्यांच एकठांय केलें. म्हणजे ते अजाप कितलें व्हड आसूं पुरो. दादले तितले म्हणटासतना 2 वा 3 वांटे सडीत स्त्रियो आसल्यो कोण ना, पूण तसतना कितलो लोक आसलो जिजून दादोशी केलें. पुणू आज आमकांय मोगाळ भावा आनी भयणी पेल्याच्या जिवितांत थोड्या मापान संतोशाची दादोसकाय गे, उतरांची दादोसकाय गे, वेळाची दादोसकाय गे वा वस्तूंचीच दादोसकाय गे दिवंक आमकांय आज आपोवण्यासा मिसावी आसा. देखून हें आमी बरे रितीन करीत जाय. सांगत आस 2 सुंगत्यो तुमचे लागीं दवरूंक अपेक्षिता. ह्याच दिसांनी तुमी वॉट्सॅपार वा इतर कितें माध्यमांनी तुमी पळयलें जावं पुरो, एक गणीत आसलें. एक स्त्री सुनू आपल्या मांवाक म्हणजे घोवाच्या बापायक निरंतरी मारता आनी त्या व्हिडियोंत ताच्या घरांत गेल्ल्या सीसी कॅमेरांत तें आयलें की ताणें धन लोटून घालचें आनी ते सोफाक तो सोन लागचो आनी गायोवनसो तो मलगडो व्यक्ती. आनी उपरांत ताणेंच ताचे विशांत सडीत गांवांत घेतलें आनी ती आतां जैलान आसा. म्हणजे एका कुटुंबांत आसल्या मलगड्या व्यक्तीक चलोवची रीत. आनी एक हांवें गणीत पळयलें तें अशेंच व्हिडियोंत आयिल्लें. एक क्रिस्तांवची स्त्री, क्रिस्तांवचें घर कित्याक आल्तार आसली, उलोवची उभास आसली, ती आपल्या सासूमायेक जेवता आसतना त्या बशी कान उडोवन तिका भायर वचूंक सांगता. आनी प्रायवंत व्यक्ती तिका वचोंक जायना, सकाळ उठोवन वेता म्हणटासतना धर्न लोटून घालता आनी ती भायर वचून पडटा आनी हात तिचो कुसकता. आनी असले एक भोव हिळ म्हणटाचे रितीन सोलोवची आज कुटुंबांय आसात. थंयसर कोणें व्हिडियोन काडलें आमकां कळीत ना, पूण तसलें नातुल्लीं कितलीं गणितां कितल्या कुटुंबान घडतात कोण ना. आज आमकां आमची कुटुंबां मोगान सांबाळूंक आपोवणें दिलां, आमची कुटुंबां जतनायेन सांबाळूंक आमकां आपोवणें दिलां. कुटुंबाच्या सांद्या मदलो एक वोट आमी एक सांगत हाडून तो देवाक मानतात असलें जावन आमी पेल्याच्या जिवितांत बेसावं जाय जय शिराप न्हय. जेजूय म्हणटा आमी बेसावं जाय शिराप न्हय. देखून मोगाळ भावा आनी भयणी आमच्या जतने नासल्यांचो आमी मोग करचो, तांकां बऱ्या रितीन चलोवचें आनी गरजे प्रत्येक खाण जेवण दिवचें हें अर्येका व्यक्तीचें कर्तव्य. आनी अशें चलतासतना कितें जेजून हांगा जर अजाप करून पेल्याच्या गरजाक तो पावलो, आमी जर आमच्या पेल्याक सोडया पयलें घरच्यांचो आमी हुस्को घेजय, घरांत आमी एकवटीत रावत जय, घर आमचें सांबाळीत जय, मोगाचें पिडार करीत जय आनी उपरांत आमी पेल्याच्याय गरजा पावत जय. आनी अशें करतासतना आमची मिसांव दादोसकाय जाता, आमच्या मिसांवाक अर्थ मेळटा आनी तेन्ना आमी बरें जिवीत देवाच्या उतर प्रेरण चलोवंक आमी शकता. तस जेजू आमकां हरेक लागीं ह्या संवसारी जिवितांत आमकां दिल्ली सर्व देणी आमी गळसून जियोंक, त्या देण्या मुखांतर आमी आमचें बरें जिवीत जियोंक आनी तें रुता करूंक आमी ती कृपा मागया. आनी प्रत्येक दिन आयचे दिसा आमी हांगासर सर एकठांय जाल्यांव ह्या पवित्र थळार आमी आसांव आमी कृपा मागया. आमी आमचें जिवीत बऱ्या रितीन फळां भरीत करया, पयल्याक बोट जोगच्या पयलें आमचें जिवीत सारकें करया आनी अशें क्रिस्ताक आमी प्रतिनिधित्व करची व्यक्ती आमी जावया. क्रिस्ताक क्रिस्ताच्या मेटांनी आमी चलया आनी अशें आमी हरेकली कृपा मागया. सांजू जय वाजबाब ह्या सुवातेक तो आयिल्लो, ताणें ह्या सुवातेर अजाप घडलें, देवान ताच्या मुखांत संवसाराक नवो उजवाड दिलो, ताचेर विश्वास दवरतल्यांक देव कितें सांडून घालना म्हणलें. विश्वास आमकां सगळ्यांक थीर जाला म्हणजे तो जेजूच्या मेटांनी चलोवंक सदांच तयार आसलो, एक खरो याजाक तो जावन आसलो आनी ताच्या मिसांवान तो दृड आसलो. देखून ताच्या त्या मिसांवान तो जैत ते वन जाता, देव ताची सांगत आसलो, जेजूची कृपा ताची सांगत आसली. देखून एक व्हड अजाप ह्याच तळार आमकां पळोवंक मेळ्ळें आनी त्याच भक्तीन आमी आसा. तर ताचें जिवीत देवाक मानवलें, आमचें जिवीत जावं तें कुटुंबाचें
जावं ती धर्मीकपणाची जावं या जागी जावं अंकवारपणाचे कितेंय मी सांग जावं आमी करचें तें फळां भरीत करया आनी आमी क्रिस्ता थंय क्रिस्ताच्या मोगांत रावून क्रिस्ता खातीर जियोंक सदांच पेसाडुया म्हणली कृपा आनी मजत ह्या बलिदाना वेळार आमी मागोवन घेवया आमेन. पानांको 120:7 127 मुझ्या मोगाळ भावानो भयणी आनी मोगाळ भुरग्यांनो हे मोचे आनी तुमचे बलिदान सर्व पदुतरा देव बापा मान तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमे आमच्या नक्क पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेश्वर मानून सृष्टीच्या रचणारा सर मनशाच्या तारोका आपले परचे खातीर सांजू जे वासन कदकदीक मोगान पेटयल्ले मागणे आनी कलतेपणाचे सादे जिवीत तुका भोव मानवाले हे सेगुनो आमच्या काळजांत वाडय आनी नितळ निर्मळ काळजांत ह्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक आमकां फाव कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्प द्वेतर आणि सस्नाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वांतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवी आमी तुका दिनवासू फावो ओ कै दोनी दिसू आनी आमच्या फायद्यासो. काळजां आमी तुका उबारताव कालतेपणाची आनी दुप्लिकायची स्पिरितांची येवन तुवें ताका पवित्र सभेचो रक्षण आनी जावन तुवें फावो केलोय हे ताचे देखी बरीत परजळीत जिवीत आमची काळजां क्रिस्तच्या मोगान जळयता आनी ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां सरगार आदार दिता देखून वरूंक वरणूंक नजो जाल्ल्या आनंदान सर्गींच्या सर दुतां भोगता सांगाती आनी सगळ्या तुज्या रसना बराबर वडा उल्लासन आमी तुजी स्तुती गायतां तू
बापा क्रिस्त पवित्र तोल सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या दाडून ही देणे पवित्र घर म्हणून आम्ही मागतो जाऊन ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्तची गूढ आणि रगत प्लेस कुशेन कष्ट मरण सुसूंक वेचादी ताणे वुडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो हो तो आपल्या शिसान दिलो आणि म्हणले हो तुम्ही सुमेस घेयात आणि कयात हे मुची गुण तुमचे पासो तो समर्पोची तेस परी जेवण जातास ताने काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो हो ती आपल्या शिसान दिली आणि म्हणले तुम्ही सुमेस घेयात आणि पियात हे मुझ्या रक्ताची काल्स नव्यान सासनी करचे हे रगत पातकाचे बोक्सने मेळच्या तुमचे पसोतू आणि सुमेस मनशा पसो ते वारवतले हे मुझ्या उघडा साकरात भवर्त सो गुट पर गठूया बापा जिजा मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिवीत असो उंडो आणि हे सडवणीची काल्स आम्ही तुका समर्पण दिता तुझे मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फवो केले देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जिजची गूढ आणि रगत सेवतेन आम्हा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आम्ही नम्रतेन मागता सर्वेस्परा ओके संसार विस्तारिल्ले तुझ्या पवित्रसभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुन्हा जिवनपणासो बरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावणीचे एका कुळकार तांकां हांवें तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुज्या पद्दळेंत मुखार मोड पळोवंक फाव कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां मरे देवाचे मये संगती भगन जुजे तिचो पती भगन धर्मदोत भगन जुजे वाज आणि सर कळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर ससच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता उर्वीं ध्यास जेजू उर्वीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तई पवित्रत्म्याच्या एक पुना सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या ससना आमच्या सडवंदरच्या ज्ञामोतीन दोनू सुमेन आमकां मागोवंक शिकिल्ले तेच प्रार्थना आता आमी सरोदीर घेवन म्हणूया आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकिल्ल्या भोगशिता तशी आमची पदकां भगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वाईटांतले कष्टानुवारांतले पिडे श्रेणीतली तू आमकां निवर दया करून या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दीस सर्गीचे भाग आनी आमच्या सडवंडारा जेजुकरी सीएनए बरवशन अतिरिक्तल्यान आमकां चौदार का कुळटीन सर व पातकांतले सुटई आनी सर आकांतांतली वाटई सुमिया जेजुकरी इस्ता तुवें तुज्या धर्मथा म्हळे तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता
आमच्या पातकांचेर न्ही पूण त्या पवी सभेच्या भावार्थाचेर दिस्त घाल आनी तुज्या कशाबर मान तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राज वट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां खाळ तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळ कर देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळ कर देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमका शांती दी पळयात होच तो जेजू ख्रिस्त देवाची शैली संसाराचे पाप करता ती शैलीच्या जीवनाक आपोवन लाभली आमी प्रती एकली सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फवना पूण चौतराणीस म्हाका भलायकी मेळटली पानंको 170 आणि 176 सोमिया
हजार मुझा जिए सांगात सुभा अशेता प्रार्थुया देवा आमच्या सर्गीच्या बोमोगाळ बापा या बागी दिसा तुझ्या आपोवण्या फाळो देऊन आयिल्ल्या तुझ्या भुरग्यांक तुझ्या पुताच्या कोडे रक्ताच्या जेवणांत दादोस केल्ल्या पासो तू आम्ही तुका अर्घां दिताव. आम्ही सेवलेल्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं तुझ्या एकवटांत जियेवची तान आमच्या काळजांत सडय आणि साजुजे वाजाच्या परजळीत शिकवणे आणि देखी वरवीं तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगडूंक आमकां करपा दी. हे आम्ही मागताव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. संभ्रमी आशीर्वादा खातीर आमच्यो तकल्यो भगवंच्यो सर्व पदवेदार देव दयाळपणान तुमचेर आशीर्वाद घालूं आनी तुमकां सर्व वायट विघ्नांतली निवारूं. आमेन. दैवीक शब्दाच्या उजवाडा वरवीं तुमकां भावार्थान भरवोशन आनी मोगान तो भरूं आनी तुमची कुटुंबां जिनी बऱ्या करण्यांनी सफळ करूं. शांती समाधानाची वाटेर तुमची पावलां सांबाळून बापाचे कुशे प्रमाणे चलोवंक आणि अशे सर्गीच्या सुखाक पावोंक तुमकां फावो करू. आणि सर्व पदवे धर देवासो बापासो आणि पुतासो आणि पवित्रात्म्यासो आशीर्वाद तुमचेर देवो आणि तुमचे सोवे सदा आसो. वसनियत क्रिश्चांती आणि मोगान तुमकां धाडता. देवाचे मुखाचे न्हू ह्या पवित्र थळार येवन सांज जवाज बापा मुखांत रे बरेपण जोडूंक आयिल्ल्या तुमकां सर्वांक तुमच्या काळजाचे त्रेक इरादे सांज जवाज बाप सफळ करून दी म्हणलें आमचें मागणें जावन आसा. आयच्या दिसाचें भक्तीपण चलोवन व्हेल्लें बाब पाऊल सेबास्टियन डिसोजा कुलशेकर कोर्डेल फिरगजेचे सहायक विकार तशेंच वकालत शिकोवन आतां भुरग्यांक जेजूची बरी खबर ललान मॅजिका मुखांत्र दाखोवचे एक विशेश देणें देवान तांकां दिला आनी अशें ताचें मिसांव त्या रितीर ते करनंत आसात. हांवें तांकां आपयलां आमच्या फिरगजी येजे म्हणून पूण आमची पुरे व्हडली मनशां कांय तांचे मॅजिकाचें चिंता व्हडलें जावं पुरो पूण भुरग्यांकच एक मेळचे बरी सकाळ भुरग्यांक मेळचे बरी एक चिंता. ह्या तुमच्या मिसांवांत देव तुमकां जय देवन दी जें कितें बरेंपण तुमी चिंतून आसात त्या चिंपांत जजवाज बाप देवातावन तुमकां मजत दिवन तुमच्या मिसांव सुफळ जावं दी. हांगासर आज हें भक्तीपण चलोवन व्हेल्ल्या तुमकां हांगासर जमल्ल्या सर भक्तिकांच्या नांवें म्हज्या नांवें पाद्र्या बनो तुमकां देव बरें करूं आनी तोच जजवाज बाप तुमकां सर तिणी सांबाळूं राखो म्हणलें आमचें मागणें जावन आसा. संगताच आज कुमसाराक संगातपण दिल्लें आसात फरंगी पेट कोवेंदाचे पाद्र्याब फादर दिलराज आज तांकां पाद्र्याबांकी सभार मिटींग आसल्या वरवीं बेंगलोराक पावल्यात पूण पाद्र्याबांगासर आयला देखून तुमकांय ह्या संदर्भी हांव देव बरें करूं म्हणटा. कांतारांचें मुखेलपण घेवचो आमचो सैमन पायस व्हिडियो रेकॉर्डींग करचो आनी संगताच ते सरक्या रितीर कर्न डिवायन वर टी व्हीर प्रसार करचो. तसो मालक स्टिफन मेंडीस
आनी तेच्या सिबंदेक देव बरें करूं. मोगाचे सेवे रुपी रांदपाचें मुखेलपण घेतिल्लें आसा दांतून अर्कण वाड्याकारांक सर भक्तिकांच्या नांवी तुमचो उपकार बावडता. सर आमी आशेवन आसांव जुजेवाजा लागीं मागिल्लें आमकां मेळटा, तर तीच पातयेणी विश्वास आमी धरया आनी भक्तीपणान जुजेवाजाक आमच्या मदें तेचे रेलीक घेवच्याक आमी आयते जावया. सर आमी उबे रावया. देखून बसया. मोगाचे न्हू, आमची हरी एकल्याची पातयेणी आशा हांवें मागिल्लें जुजेवाज म्हाका दिता. आमी संगाता मेळून मागिल्लें आमी जोडून घेता, आनी त्याच पातयेणीन ह्या नव्यानांत आमी वांटो घेवंक संगाता मेळटा. आज 11 वरार माडारतान पडिल्ल्या एकल्याचें ऑपरेशन जावंक आसा. 11 वरार ताका भितर वेला जावयेत. पांय ऑपरेशन जाता आसतना आमच्या नव्यानांचो आदार ताका मेळून डॉक्टराच्या हाता मुखांत्र जुजेवाजाची ती दैवीक सकत ताचे थंय वळटाली म्हणली आमची पातयेणी. सांगाताच दोगां नव्यात्त मनशांक डॉक्टरांनी कॅन्सराची पिडा म्हणून कळीत केल्या. एकल्याचिल्ली मरेकार, एकल्याचिल्ली सादी, पूण देवाक मरेकारी सादें कांय फरक ना. पूण आमी हांगासर तांच्या खातीर मागता आसतना त्या मनशांकी बरेपण मेळोवन दी. फाटल्या दिसांनी हांगासर येवनी किमो घेवंक आसा आमच्या खातीर मागा फादर म्हणून सभारांनी सांगिल्लें आसा, आनी तांचोय आमी उडास काडया. ह्या दिसांनी कॅन्सराची पिडा चडावत लोकांक येवन आसता, आनी ती येवचीच कळचीच थर्ड सेकेंड थर्ड फोर्थ स्टेजीचेर. पूण देवाचें कितें मांडावळ आसा ती मांडावळ त्या त्या मनशाच्या जिवितांत तो करता. जायते पडल्यात, हात पांय मोडल्यात, भलायकी थोड्यांची वगडायला, ह्या सुमेस्तांक आमकां कळीत आसच्याक जुजेवाज बापाच्या पांयांतळी आमी दवरुया. हांगासर आयिल्लीं आर्गां तशीं ते सवान तुमच्या मुखार हांव दवरतां. तुमी सर्वांनी सबार आनी हांगासर येवन बरयल्लीं आसात, आनी जुजेवाजाच्या पांयांतळी दवरून तो हरी एकल्याक बरें मागोवन दिता म्हणलो आमचो विश्वास. आनी त्याच विश्वासाक सरी जावन तुमच्या सर्वांच्या नांवान आनी मागण्या बराबर जुजेवाजाच्या पांयांतळी. अर्गां दव्याच्या परिक्षेक बरेंकन बरोवंक मतेक उजवाड दिल्ल्याक अर्गां पटयल्यात. नवेंच बोर काडलें बोरांत उदक मेळ्ळ्याक अर्गां पटयल्यात. कुटुंबांच्या सर संद्यांक राखून व्हेल्ल्या खातीर अर्गां. मागलो उपकार जुजेवाजाच्या पांयांतळी येवन आनी थोड्याच दिसांनी तो उपकार लाभल्या खातीर त्या कुटुंबांच्यांनी अर्गां पटयल्याक. एकल्याक शुगर कंट्रोलाक आयिल्ल्याक अर्गां दिल्यान. कामा खातीर मागिल्लें काम मेळिल्ल्या खातीर अर्गां दिल्यात. ते सवां दोळे दूख गूण जावंक, दांत दूख, हाता पांयांची दूख गूण जावंक, पुताक दुवेक बरी सैरीक मेळोवंक 13 जाणांनी मागलां, आनी थोड्यांनी बऱ्या गुणांचें शेगुणांची चली या चलो मेळच्या खातीर म्हणून मागलां. दुबयांत बरें काम मेळोवंक, दोगां भुरग्यांनी बरेंकन शिकोवन पास जावंक, दुस्मानांत हांव राखून व्हरूंक, जाग्याचे रेकॉर्ड आनी चोरून व्हेल्ल्यो वस्तू पाटी दिवंक, तांच्या मतीक उजवाड मेळोवंक, रीण दिल्ले पयशे पाटी दिवंक, आस्पत्रेंत घरांत हांतुळणार आशिल्ल्यांक बरी भलायकी मेळोवंक कुटुंबांची मागतात. प्रायवंतांक समाधान, घरच्यांत हांव आदार मेळोवंक, कॅन्सर पिडेतावन गूण जावंक, बायल्या गांवांत बरें काम मेळोवंक, घरच्या सर सद्यांक बरी भलायकी मेळोवंक, बेगीनच विजा मेळोवंक, पुतान सुनेन बरें करून घरच्या मालगाड्यांक पळोवंक, दोगांची गॅस्ट्रीक पिडा गूण जावंक, भुरग्याचें देणें मेळोवंक 11 जाणांक, दोगांनी तांच्या वायट सवयतान पयस सरोवंक, घरचें काम करूंक आदार तेगांक, एग्जामांत बरें मार्क्स मेळोवंक सबार आनी मागिल्लें आसा. हाता पांयांची पेंकाट दूख, बावळो दूख गूण जावंक, इज्रायल क्रशेची विजा मेळोवंक, 5 वर्सांच्या भुरग्याक सारकें उलोवंक जावंक,
एप्लाय केल्ल्या कामांक इंटरव्यू जावन काम मेळोंक गल्फांत हांव येतल्या की तेंचे रगळे नासतना फाटी गांवांक येवंक बऱ्या तरान घर विकून वचोंक बी पी नॉर्मल जावंक गर्भकोशाचे समस्ये निवरावंक माडार तावन पडिल्ल्या एकल्याचे पाटीचे ऑपरेशन ते बेगीन बऱ्यान जावच्याक रक्तांत आसले एलर्जी गूण जावंक मिसअंडरस्टँडींग जावन घर सोडून गेल्ल्या बापायक तशा मतीक उजवाड मेळोवन घरा पाटी येवन कुटुंबांदारा सवय मोगान रावच्या भुरगीं मागतात एकल्याक डस्ट एलर्जी गूण जावंक जाग्याचे रेकॉर्डाक कुटुंबांच्यांनी बऱ्या मनान सिग्नेचर करून मोगान सेटलमेंट करूंक ऑक्टोबरांत जावच्या एग्जामांत बरें मार्क्स मेळोवंक ओईटी एग्जाम बरी तयारी करून पास जावंक बी एस सी फस्ट इयर नर्सींग शिकच्या भुरग्यांक शिकपांत जैत मेळोवंक एलर्जी अस्कतकाय गूण जावंक अडखळ पयस जावंक बरो जागो मेळच्या पासत कामांत अभिवृद्धी जावंक सीईटी परिक्षेंत बरे मार्क्स मेळोवन मुखार कितें शिकोवंक म्हणलें विचवण करूंक आदार मेळच्याक मागण्यांतय अभिरुत चडोवंक केटरिंग बिजनेस बऱ्यान जावंक डायबिटीक पिडा हात दूख गूण जावंक युरीन इन्फेक्शन पांयांची दूख एलर्जी गूण जावंक जिवितांत आसले बेजाराय फेलियर टेंशन निवारूंक भुरग्यांक शिकोवंक बरी मोत मेळोवंक दुवेचे रोसाचे आनी काजराचे कार्यें बऱ्यान जावंक परगांवांत आसल्या तरणाट्याक बऱ्या कंपनीन काम मेळोवंक भाड्याच्या रुमांनी जणां मेळोवन ते बिल्डींग बांदिल्ल्यांक आदार जावच्याक अवघडांतले पिडेशिडेंतले राखून व्हरोंक दुबय ड्रायव्हींग लायसन्सांनी बरें काम मेळोवंक बी फार्मा शिकतल्याक सेकेंड सेमांत डिस्टिंक्शन मेळोवंक जाग्या खातीर कुटुंबांच्यांनी दिवच्या दोशीतावन आनी कोर्ट केसीतावन सुटका मेळोवंक एकल्याचें हार्ट ऑपरेशन बऱ्यान जावंक घरचीं मागतात एकल्याची थायरॉयड गूण जावंक तेकांक उलयतना दम येवचें सारकें जावंक खाटीर सबार तेंपा तावन न्हिदो नाशिल्ल्या स्त्रीयेक बरी भलायकी मेळोवंक दुबायांत सलोनाचें बिजनेस बऱ्यान मुखार वचोंक कॅनडा आसल्या दोगांक बेगीन बरें काम मेळोवंक एकल्याचे दोळ्याची एलर्जी आनी दोळे खुर्जूंचे गूण जावंक हॉस्पत्रेंत आसल्या दोगांक बेगी बरी भलायकी मेळोवंक एकल्याचें ब्रेन ट्युमर ऑपरेशन करीचें म्हणून दोतोरान सांगला तें गूण जावच्या खातीर कुटुंबांची मागतात फिनलँड प्रोसिजर गोवर्मेंटाचे बेगीन जावन थंयसर कामांक कॉल येवंक स जाणां ल्हान भुरग्यां बरी भलायकी मेळोवंक भुरग्यांनी बरेंकन शिकोवन गुणांनी वाडोवंक सुमार घरच्यांनी ह्या भुरग्यां खातीर मागला सांगाताच आमकां कळीत आसची आमचे कडेन मागोवंक विसारले आमी मागता म्हण बसयल्या ह्या सुमेस्तांचो उडास करया ह्या पूर्णथळाच्या बरेपणा खातीर विविध रितीनी आदार सुंच्या सुदर्सुंच्या ह्या पूर्णथळाचें दर्शन करून झुजवाजा मुखांत बरेपण जोडूंक आशेवच्या सर भक्तिकांक लागशिल्ल्या पयशिल्ल्या पातयेणीन विश्वासान हांगासर पावच्या नोवेनाच्या दिसा या इतर दिसांनी येवच्या हरियेका भक्तिकाक बरेपण मेळोवन दी हॉस्पत्र्यांनी घरांनी कॅन्सरा वरवीं इतर मारेकार पिडे वरवीं कश्ट नाशच्या हरियेकल्याक सुटका मेळोवन दी हांगासर जावचें हें भक्तीपण माध्यमांनी पळोवन बरें आशेतल्या मालगड्यांक पिडेस्तांकी तांच्या तांच्या घरांनी आसल्या कडेन तांकांय बरेपण मेळोवन दी हांगासर रांदपाची जबाबदारी घेवन हरी एक काम बऱ्यान करच्या मडीप फिरगस घरांक वाड्यावर तांकांय जुजवाजाची आशिर्वादां पडोवन दीत हांगासर येवन भक्तीपण चलोवन व्हरच्या सर याजकांक कुमसारा कुमो करच्या आनी विविध रितीनी तांचें सांगातपण बरेपण दिवन ह्या पूर्णथळार जावचें भक्तीपण बऱ्यान चलोवंक आदार दिवच्या हरी एकल्याक तांच्या जिवितान बरेपण जावं दी आनी बेगीनच येवंक आसचें येली सांव बरो सरकार बरें मुखेली आनी हरी एकल्याचो धर्म जियेवंक आमकां आदार दिवचे तसले मुखेली विंचूंक हरी एकल्यान तांचो वोट घालून बरो सरकार विंचूंक आदार दिवचे तसले बरें मन आनी एक बरो सरकार आमकां मेळच्याक आनी हांगासर येयल्ल्या सर भक्तिकांक बरेपण मेळोवन दी म्हणून आमी दिमी घालया हात वयर करया हरी एकल्याक बरेपण मेळोवन दी म्हणून एक आमच्या पायक नमान मरियानंद बापा हरी एकल्याच्या जिवितान बरेपण जावं दी आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें
आमचो दिसपरतो ग्रास आसा आमकां दी आनी आमी आमचे सुकयल्या बुक्षिता तशें आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताण नेपटोवन दिनाका पोवन वायटांतले आमकां नेबार नमामरे कृपेमरडे सुम तुजे संगता श्री आमते तुम सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेसू मरिये देवाचे माये अमोप्याका ते विनती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या गय आमे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या सबार तरणाट्या चलयांक ह्या दिसांनी 18-21 वर्सांच्याक तांच्या गर्भकोशांत युटरस थंयसर एका सायडीन ट्विस्ट जावन व्हडलें प्रॉब्लम जावन तें ऑपरेशनाक जावचें तसलें एक मारेकार पिडा ह्या दिसांनी चडोवन आसा आनी दगीच्या प्रभावान जायत्यांकी कितेंगी लूज मोशन वंक आनी अशें जायते रितेरी पिडेक संपडून आसात ह्या समेस्तांक समियांच्या पांयां तळी आमी दवरुया सांजो जेवजाच्या जिवेतांत चरयेंक घडलें दिंबेर पडून ताणें मागिल्लें आनी आमी पयस जावन लागीं जावन येता हांव तांकता तर दिंबी घालया आनी हे मोटवे नव्यान चड म्हणल्यार 5-7 मिनटां कितें हांव मागतां जुजेवाज म्हाका दिता म्हणल्यार विश्वासार घट्ट पातयेनीर हे नव्यानांत आमी वांटो घेवया सोमिया काकूत आमची कर क्रिस्ता काकूत आमची कर क्रिस्ता आयकम का क्रिस्ता दयेन आयकम का सुर्गींच्या देव बापा देव पुता संसाराच्या तारोका देवा पवित्रत्म्या संतिसीमा त्रिंदादी एकास देवा गोंयच्या बेनेवलीन जल्मल्ल्या सांज जेवाज बापा विनंती कर आपल्या आवय बापायच्या देवस्पणान वाडून आयिल्ल्या सांज जेवाज बापा दुबळकायेची जिणी जिवन सकृत जावं रित्या पायांनी सगळे मिसांव काम केल्ल्या सांज जेवाज बापा सगळ्या कॅनरान पवित्रपणाचो परमळ पसरिल्ल्या सांज जेवाज बापा श्रीलंकान दगदवणेक संपडिल्ल्या कथोलिकांची भिरमत पावल्या सांज जेवाज बापा मुरियमायेचो सेवक जावन आपणाकच मुरियमायेच्या हातान समर्पिल्ल्या सांज जेवाज बापा भिकारीच्या रुपार श्रीलंका कसून नास सोनवेच्या कथोलिक बावर्त जीव केल्ल्या सांज जेवाज बापा कोणताचे भक्तीपणादान मुरियमायेचो मोग आमच्या काळजांनी भरूंक प्रेरण दिल्ल्या सांज जेवाज बापा कष्टान संपडल्यांच्या गरजान पावून तांकां बुजायल्ल्या सांज जेवाज बापा देवाचेर बावर्त धरून जिणेंत आयले सर कश्ट अनवार धैरान सोसल्या सांज जेवाज बापा भुरग्यांक जल्म दिवचे भाग नातल्या पसो देवाला गे विनंती करच्या सांज जेवाज बापा बावर्त सणून पयस गेल्ल्या शेळयांक एका गवळ्या काल हिणान धाडूंक वावरल्या सांज जेवाज बापा देवाच्या मोगाची कोडसाण चाकून सर्वांक देवा सरशी हाडूंक पेसाडल्या सांज जेवाज बापा देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले नवेनाचे मागणे ये सांज जेवाज तू आमचो शरोती जावन आसाय आनी सर्गींत हांव देवाची बेसावा आमकां वांटीत आसाय तुजें जीवन आमकां एक आदर्श तुवें चलिल्ली वाट आमच्या क्रिस्त जिणी एक मेलपांत त्याच वाटेन आमी चलच्या तुजे दान आनी आमकांच तुज्या गोपान समर्पिता सांज जेवाज देवाच्या मोगान तुजें काळीज पेट्टलें तुजे जिणयेन देवासा परिवींत मोग तुवें भोगलोय आनी तोच मोग हजारो लोकां मनशाक तूं सुडसुडीत जालोय अंकरान बुडोवन आपल्या जिणयेची वाट उगडयलेल्या सरशीं तूं धांवलोय तांकां जिवेताचें उतार प्रकट कर सक्रमेन दिवन देवा सरशीं हाडलें हे मिसांव करतना तुका पुरासण जाल्ली म्हणना कश्ट म्हणलें तुवें लेखलें न्हय असोलो स्पिरीत आमच्या काळजांनी किर्लात घाल देवाचें उतर प्रगट करूंक आमची काळजां उर्बेस कर पेल्याचे बचावे विशान चिंतूंक आमकां शिकय सांज जेवाज दुर्बळ्यांचो कश्टांत आनी पिडेत आसल्यांचो तुवें विशेश मोग केलोय तांच्या गरजांक तूं पावलोय तांची दुखां तुवें पुसलीं तांच्या जिणयेन नवो बरवसो हाडलय जेजूच्या लाना भावंडांच्या मोगा आनी सेवे शिवाय आमची जिणी संपूर्ण जावची ना म्हणलें तुजे जिणये मरिफात शिकयलाय आसता जेजूचे सारखे दुर्बळ्या पिडेस्ता आनी कश्टांतल्या थंय पळोवंक आनी तांचे सेवेक लागूंक आमकां प्रेरीत कर
सांज जेवाज या संसारी देवाचे हातेर तूं जाऊन आसलोई देवाचे विशेष मजो तुझे सवय आसली आणि सभारांक देवाचो आदार मेळासो केलोय आज सरकाराचा देवा संगीत आसाय थंय थांब तुजी मुखार देश आमचे तुझ्या भक्तांचेर घालून आसाय आमचे जीवन तुका उक्ते करता आमच्या जिणेंतले कश्ट आणि दुःख पिडा आणि बेजाराय तुझ्या मुखार हाडटा आमच्या गरजांक तूं पाव आणि आमचे बसो देवा लागी माग ह्या घडये ह्या म्हज्या गरजा बसो देवा लागी विनंती कर ये घडी आमची कितें मागणी आसात गरजो आसात भेटोवया सांजो जेवाज देवाच्या मोगाळ विंगे धावन केदींच पैस वचूंक आमकां सोडी नाका दुस्मनांच्या सर पासांतावन आमकां राखून वत बावडता गाडवेच्या संगतीक बली जावंक दिनाका जेजून दाखयल्या वाटेन चलोंक मुरियमायेच्या गोपांत रावंक आमकां तुजो आदार दी अशें एक दीस ही आमच्या संवसारी पैना उपरांत तुजे संगता देवाच्या सर्गींच्या घरांत सस्ना जियोवचें बाग आमकां मेळाशें कर पिडेस्तां खातीर मागणें आनी आशिर्वाद सोम्याचे नावी आमचो आदार सर्वेस पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू प्रार्थुया सर्गीच्या बापा विविध तरांच्या दुखेक पिडेक कश्टांक आनी अडचणेक संपडलेल्या थंय तुजें काळीज कितलें मोवाळ म्हणलें तुज्या पुतान वेजमेता करून दाखयलां तेच परेन तुज्या सेवकां सांजू जेवाजान आपले जिणे आनी मरणान जायतीं अजापां करून तीस मोवाळाय लोकांक दाखोवन जायत्यांक पवित्र सभेच्या गोपांत वडूंक हाडली ताचे विनवणेन आमचो भावार्थ वाडय आनी आमची पिडा गूण कर आमच्या कुडेक आनी आत्म्याक भलायकी दे कश्टांतली विघ्नांतली आनी अनवरांतली आमकां तूं निवार हे घडये आमी उसरल्यो आनी उसरिनातल्यो विनवण्यो आमी तुजे मुखार दवरतांव तुजी कशी वयस तर हे उपकार आमकां फाव कर म्हूण आमी मागतांव जेजो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीन सर्वेस पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं प्रार्थुया आज सा जुजेवाजाच्या नवेनाच्या दिसा ताका आमी मान करतांव ताची महिमा आनी संतोस एका देवा थावन येता तो सुदैव आपल्या आशिर्वादांनी तुमकां भरूं आमेन सांजुजे वाजाच्या विनवणेन सगळ्या पिडेंतलीं सगळ्या वायटांतलीं तुमी सुटून ताच्या देखीन आनी वसवाडान जिवीताच्या मेटांनी चलोवन तुमी वाडोवंक शेकी सेवे साखरेची मनशां जावंक तुमकां पवित्रत्मेचें बळ मेळूं आमेन सांजुजे वाज बापाच्या सर्गींच्या राजांत बापाच्या एकवटांत आमचे खातीर विनंती करता म्हणून सगळी पवित्र सभा संतोष करीत आसा तुम्ही सगळी त्यास बापान बसयलेल्या घरांत भगवंतपणाचो मुकुट जोडून सासनाक संतोष भोगूंक फावो आनी त्यास सोडवणदारां देवासो आणि बापासो आणि पुतासो आणि पवित्रात्म्यासो आशीर्वाद तुमचे देवो आणि तुमचे सोवे सदा आसू आमेन सांज जेवास
चक्रवेन निवार आमका आमच्या दवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र